काळजान आनी दिनवाशी मनान सोमयेच्या मेजा भोंवती आमी सांगता जमल्या. आज आमची काळजां आनी मनां सोमयाक दिन वचतात, कित्याक देवाचे रास सगळ्या संवसारार प्रगट करूंक आनी पवित्र सभेचे सक्रामेंता द्वारी लोकांक संपन्न करूंक, तशेंच सर्व लोकांक देवा लागीं आनी एकामेका लागीं राजी करून जेजू क्रिस्त संगी दोमिनिकान ओडदी मुखांतर एकवटाची आनी माया मोगाची पुवी सभा बांदून हाडूंक देव नव्या याजकाक आमकां दिता. ते जावन आसात दियोकोनू दिलीप मितेश लोबो, जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पण दिल्ल्या फिरगजेच्या सांजुजे वाड्याच्या मानेस्त डेनिस लोबो आनी मानेस्तीन मेटिल्डा फेर्नांडीसचो पूत. लांब तरबेती उपरांत देवाच्या परजेचे सेवे खातीर आपणाक संपूर्ण रितीन समर्पण करून जियोंक तो आयतो जाला. हे जबाबदारेचे सेवाक तो फावत असलो म्हणून कळीत जाला. देखून ताची आनी ताच्या तरबेदारांची खुशी जावन मंगळूर दियेसीसचो गवळी बाप अदीक मानादीक दोतोर पिटर पौल सर्डाना ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार दियोकोन दिपकाक ह्या फिरगजेंत पयले फावटी याजकी दिक्षा दितलो. ह्या संभ्रमीक मिसाच्या बलिदानाक तुमकां सर्वांक स्वागत. दोमिनिकन मेळाचो सांत थॉमास आक्विनस म्हणटा, क्रिस्त सर्व याजकपणाचें मूळ, पोरण्या करारांत आशिल्लो याजक क्रिस्ताचें रुपणें आनी नव्या करारांतलो याजक क्रिस्तानूच ताच्या नांवान तो करता. क्रिस्त श्रेश्ठ याजक आनी एकलोच मध्यस्थ. देवाचें उतार प्रगट करूंक आनी सक्रिपिसां आनी मागण्या मुखांतर देवा तें एकतार स्थापन करूंक पोरण्या करारांत हें याजकपण आशिल्लें तरी सोडवणाची पदवी नातली. कालवरेच्या दोंगरार क्रिस्तान भेटयल्ल्या विशिश्ट सक्रिपिसा वरवीं मात्र एकच पावटीच्याक हें पूर्ण जालें. हे बलिदानांत आनी मिसावांत आमी सगळ्यांनी वांटिली जावच्याक ताच्या पाटलावदारांक ह्या याजकपणांत वांटिली केलें. याजकपणाच्या दिक्षे मरिफात क्रिस्ताच्या सस्नीक मुनियारपणांत भागीदार जावच्याक हो आमचो भाव तयार आसा. सर्वेस्पर देव ह्या भावाक ताणें केल्ल्या विसवणेंत धैर्यान मुखार वचूंक ताका आपल्या सक्तेन आनी कुरपेन भरून दी आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्त सगळे काळजान पाटलाव करूंक ताका फावो करून दी म्हूण आमी मागया. मोगाच्या न्हू आमी सर पवित्र स्नानाद्वारी जेजू क्रिस्ताच्या याजकपणांत वांटो घेता तरी एक याजक मागलोलो मुनियारी जावन हे मिसांव जेजू क्रिस्तांत घेता. एका याजकाक लोकां खातीर लोकांचे तर्फेन देवा वजीर सेवा करूंक, सक्रामेंत दिवंक, पदकां भोगसून लोकांक देवा लागीं राजी करूंक आनी बलिदान भेटोवंक विंचतात. आमचो हो याजक जेजूच्या मिसांवां खातीर समर्पीत मनोभावान आपणाक देवाचे सेवेक ओपून दिवंक आनी लोकांक देवा लागीं हाडूंक पवित्रत्मो ताका आपल्या सुभाम देण्यांनी नेटोवं दी आनी ताचे मरिफाद जेजू क्रिस्ताचें राज सगळ्यान प्रगट जावं दी म्हूण आमी मागया. दया करून आयकात. ह्या लितुर्जी संभ्रमा वेळार तुमची मोबायलां फोनां बंद दवरा. तशेंच ह्या लितुर्जी कार्या वेळार आमी नेमलेलो फोटोग्राफर आनी व्हिडियोग्राफर मात्र ह्या लितुर्जी कार्याचो तस्वीरो आनी व्हिडियो काडटलो. तुमचो सहकार आमी आशेतां. आतां याजकी दिक्षा घेवचो आमचो दियोकोन भाऊ आपले आवय बापूय कुटुंबा संगी याजकां आनी गवळी बापा बराबर वेदिशी मेटां काडटना आमी प्रवेश गितांद्वारी ह्या लितुर्जी संभ्रमाक सुरवात दिवया. दया करून उबी रावया. Melchizedekaच्या वर्गाचो
या पेटोवताय ती जाव्या ताचे थंय वेचलेली परसां या सखी वर्गांनी एक पवित्र आश्रामी ताचे संगी या आमी तैरान देवाच्या कृपेची आसनाशी ताचे थंय वेचलेली परसां या सखी वर्गांनी एक पवित्र आश्रामी ताचे संगी या आमी तैरान देवाच्या कृपेची आसनाशी मोरणांतलो वाटाव कापना तुका गळोवची चिंचून भेटयले मागणे ताचे मांडुले काकोण देवाक स्वीकार करून उंचायेक ताका उबारले ताचे उतर पडलेल्या ससनाचे तारण ताचे उदेशी दिले ताचे थंय वेचलेले परसां या सखी वर्गांनी एक पवित्र आश्रामी ताचे संगी या आमी तैरान देवाच्या कृपेची आसनाशी ताचे थंय वेचलेली परसां या सखी वर्गांनी एक पवित्र आश्रामी ताचे संगी या आमी तैरान देवाच्या कृपेची आसनाशी ताचे थंय वेचलेली परसां या सखी वर्गांनी एक पवित्र आश्रामी ताचे संगी या आमी तैरान देवाच्या कृपेची आसनाशी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोबे आसू तुमच्याय सोबे आसूं मुगाळ भाव भयणीनो पवित्र सभेंत एक याजाक मेळचो म्हळ्यार एक दिर्वें मेळिल्ल्या बरें याजाक बरो तसो लोकी बरो याजाक पाड तसो लोकी वांकड्या वाटेन येता शेळयो दुस्पडटात पूण बरो गवळी बऱ्या सरोवाक व्हरता सुमया जेजू बापाचें मिसांव भोव नितळ मनान कसलेंच काळजांत वांकडें चिंतिनासतना बापाची कुशी करच्यांत सारल्लें त्याच सोमयाचो पाटलाव करूंक नितळ मनान शुद्ध काळजान संपूर्ण विधेय जावन बापाची खुशी करून आनी आपणाकच म्हूण कितेंच दवरिनासतना आपलें सर्वस्व त्याग केल्लो सोमी आज आमच्या ह्या भावाक आपयता ह्या मिसाक आमी आयिल्लीं ताच्या ह्या दिक्षेच्या संभ्रमाक साक्ष जाता ताचेर सोम्याची आशिर्वादां पडोवन दीत ताणें विश्वासी रावच्याक ताणें केल्ल्यो आंगवण्यो पाळच्याक आनी ताणें घेतली वर्द भोव परिणामकारी जावच्याक विधेयपणाची निश्कळपणाची आनी दुबळीकायेची आंगवण
ताणें केलें आसता ती आतां संपूर्णायक हाडचें हें गडीत दिक्षे मारिफात जाता. 2 संगती एक धार्मीक मेळाचें आपोवणें आनी याजकी जिविताचें आपोवणें आज सांगाता मेळटात. सोमयाक आमी उलो मारया. नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया आनी बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदां संवकार वयले सगळ्या देवतांक आनी भक्त आनी तुमकां तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठपरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया.
सर्वेस्परा तुझ्या पवित्र सभेच्या सेवकांनी हेरांकडची साखरी करून घेवची म्हूण न्हय, पूण ताणींच हेरांची साखरी करची म्हूण तुवें जेजू वरवीं शिकयलें. तुज्या पवित्र सभेच्या मनियऱ्यांक तांच्या कामान सुडसुडाय आनी बळेपण आनी मागण्यांत थिराय दी म्हण आमी मागतां. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाया प्रवदेच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्पराचो प्रेरकत्व म्हजेर देवला. सर्वेस्परानच म्हाका अभिषेक केला. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक, गुलामांक स्वातंत्र्याची आनी बंदेंत आसलेल्यांक सुटकेची खबर दिवंक म्हाका धाडला. सर्वेस्परान दयामाया दाखोवचें वरस आनी कोट्यांक आमच्या देवान शिक्षा लावचो दीस पसारूंक म्हाका धाडला. ह्या शिवाय दुखेस्तांक बुजोवंक म्हणजे सियोनांत विळाप करतेल्यांक तांच्या गोबर सेनेलेल्या मस्तकांचेर सोबायेचो उर्माल दवरूंक, तांचे खंती दुखाचे नेसान काडन तांकां संतोशाच्या तेलान माकोवंक, तांचें रडणें रुदाण थांबोवन तांचे सवें होगळापाची गितां गावंक म्हाका धाडला. देवाचें उतार हें. Muza somyak सर्वेस्परान सांगले बोस्तू मुजा उजव्या पाडाव कर तुझा वैरी तुझा पायांतळा हांवे गलीस तुझे राजवडकीची पदवी सियोनाता सर्वेस्पर तुका दितलो म्हणून
तुझा दुस्मानावर राजवट सल पवितळार तुका पदवी लाभलेल्या दिसा तुझी परसा संतोषान तुझे सेवेक लागतली फांत्याच्या दोवा बरी हांव तुका जल्म दितलो सर्वेस्परान साप दिला दिल्ले उतार तो बदल सोना तू मेलकी सदेकाचा वर्गा परमाने ससना किया हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. हरी एक श्रेश्ठ याजकाक मनशा मदलो विंचून काडटात आनी मनशाचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पथका खातीर कानिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तस अस्कत जाल्ले निमती नेणाऱ्यांक आनी सुकून पडल्ल्यांक तो कानवळाय दाखोवंक शकता. आनी हेच अस्कतकायेक लागून जशे पयलींच्या पथका पासून तशें आपल्याच पथका खातीर ताणें बलिदानां भेटयजय. आरोना बरी देवान आपयलेले करीत कोणी मनीस ही होडवीक आपुणूच हातीं घेना. तेच परी क्रिस्तांनी श्रेश्ठ याजकाची वडवीक आपणे जावन घेतिल्ली न्हय. बगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हणलें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनी एक कडेन ताणें म्हणलां, तूं ससनीक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक शकतल्याक लागीं बोब घाल आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या कल्पना खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्ण कायाच्या शिखराक ताका उबारताच ताचे उतर पळतेल्या सुमेसांक ससनाच्या तारणाच्यो तो कारण जालो. आनी देवान ताका मेल्किसेदेकाच्या वर्गाच्या श्रेश्ठ याजकाक नेमलो. देवाचें उतर हें. Alleluia, alleluia, alleluia.
सेवक तुझो तुका तो मानवलो तुवेंच विसून काडलोलो दूर तो नव्या सोल्ल्याचो हालेलुया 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 सर्वेस्po तुमचे सोवे आसो तुमचाय सोबे आसो साजुआं परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावचे. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळ्ळ तशा मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश, हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीचे. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास ओर्तो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फर्मायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सर वचून फॉल दिवचे, उरचें तसलें फॉल दिवचें म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचे उतर हे वगणी तुका क्रिस्ता याजकी दिक्षा घेवंक आसच्या आमच्या दियोकोन दिपकाक याजकी दिक्षेक तो फावो म्हणून ताका तरबेत केल्ल्या तशेंच भारतांत डॉमिनिकन वडदिसो वडील प्रोविन्शियल मानादीक बाब प्रसाद जॉर्ज हांच्या जाग्यार नेमिल्लो प्रतिनिधी मानादीक बाब नवीन सल्डाना गवळी बापा लागीं शिफारस करता. ही शिफारस मानून घेवन आनी देवाच्या आदारार पातयेवन येवन गवळी बाप दियोकोनाक याजकी वर्गाक विंचता. हे विंचोवन करतस आमी सोमेस्त उबी रावन संतोशान सोम्याक दीन वासुया गिताचो श्लोक गावया. उपरांत गवळी बाप याजकी वर्गाक विंचलेल्याक शिकोवन दितले. याजकी दिक्षेचो महत्व कितें म्हूण आमकांय समजयतले. याजकी संस्करणी घेवंक आसा तो मुखासर दियाकोन दीपक मितेश लोबो, भोव मानादीक बापा, या आमच्या याजकी आमच्या भावाक याजकी वर्गाक उबारात म्हूण पवित्र सभा मागता. तो याजकी वर्ग घेवंक फावो तसलो म्हूण तूं जाणाय. क्रिस्ती परजे लागीं विचार केल्ल्या उपरांत आनी ताजेर जबाबदारी आशिल्ल्यांची मत घेतल्या उपरांत तो फावो तसलो म्हूण दिसून आयला. सर्वेस्परा देवाच्या आनी आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताच्या आदारान ह्या आमच्या भावाक आमी विंचून काडटा.
म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, 11व्या आनी 13व्या शतमाना मदें फ्रांसांत एक क्रिस्तांव शिकोवणेक विरोध शिकोवण भोव प्रसार जावन लोक कॅथोलीक धर्मांतल्यान पयस वेतालो. हाका अल्बिजेन्सियन हेरेज म्हणटात. ही अल्बिजेन्सियन हेरेजीचो एक प्रमुख शिकोवणेचो भाग मनशाची कूड मेळ्ळी, मनशाची कूड खोटी आनी तिका नेगार करी जायी, आत्म्यांतावन तिका विंगड करी जायी. आत्म्याक चड गमन दिल्लें आनी कुडीक अपमान करचे तसली साल तांची आसली. ती मेळ्ळी उपकाराक पडनातली वा खोटी म्हणलें चिंता. पूण हें आमच्या पवित्र सभेच्या बावडताक बद्द विरोध. कित्याक देव मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. ताणें आमचे पासत कूड घेतली, तो आमचे पासत कुडींत मेलो आनी मनशापणांत तो सगळ्या संवसारांनी सर्गार मनशा आनी देवा मदें मध्यस्थ जालो. ताचें मनशापण आमकां भोव गरजेचें. ताणें मनशापणांत आसून ताचें वारयल्लें रगत आमचीं पातकां दूंक पावलें. जर कूड पाड, जर कूड मेळ्ळी, उपकारा पडनातली आनी ह्या कुडीन जेजून बसयल्लें सासणाचें जिवीत घेवचें बरी नातल्लें. कित्याक ताणें सांगलें तिसरे दिसा आपूण जिवन जातलो आनी कुडीन तो जिवन जालो. मेल्ली कूड आतां जिवंत आसून ताचे गाय दाखोवन आपुणूच तो कुर्सार मारलेलो म्हण दाखयल्लें. आनी आमी कुडींत जिवन जातले हांव आनी देखून सतमानतान म्हणटा आमी सासणाचें जिवीत म्हणच्या पयलें आमी भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवानपण म्हणटा हांव. कुडीचें जिवानपण आत्म मात्र न्ही वांचचो, कुडी वांचतली. ह्या दुळीतावन तो परत आमकां नव्यान रुपीत करतलो म्हणली आमचें पातयेणी आनी मुळावो बावार्थ. देखून खंयच्या दिसा कुडीक आमी नेगार करता आनी ती मेळ्ळी खोटी फाड म्हणून तिका बगलेन दवरता, तवळ क्रिस्ताचें मनशापण, मनशाची रीत, मनशा रूप आमकां उपकाराक पडनातलें जाता. असल्या वांकड्या शिकोवणे विरोध झुजिल्लो डॉमिनीक गुझमान, सान डॉमिनीक आनी ताणें मेळ घडोवल्लो डॉमिनिकन्स. तांचे भाव हांगासर आसात. तांचे पैकी एकलो आज दिक्षा घेवंक भायर सरला. स्वताची सोदना करूंक, बरेपणाची सोदना करूंक आनी तें सगळ्या लोकांक सत आनी बरेपण प्रसार करूंक आपल्या प्रवचना मारिफात, आपल्या शर्मावा मारिफात लोकांक सांगून समजोवन खऱ्या भावार्थाक हाडूंक. तरी ह्या डॉमिनिकाक, सान डॉमिनिकाक चड पाटलावदार मेळोना. ताणें कितले प्रयत्न केल्यारय ताका पाटलावदार मेळ्ळे उणें. त्या पाटतीक पाटलावदार चड आसले. निमाणें ताणें निर्धार केलो मागणें करूंक, प्राजीत करूंक, मरियमाय उलो मारूंक आनी सुमार दीस मागणें प्राजीत उपास केल्या उपरांत ते एक जाण आंज बडवे ताका दिश्टीक पडलो खंय उज्याचो एक गोल हाण उज्याचो. आनी ताच्या उपरांत मरी दिश्टीक पडली आनी मरियेन म्हळें ही जीक आपणायची जाल्यार तुवें मोरयेचो किर्तनाचो पुंजो तो मागा जायी, तो प्रसार करी जायी. मोरयेचीं किर्तनां ह्या मोरयेचो साल्टर खंयचो तो सिस्टर्सियन मठवासी मठांत रावचे क्रिस्तांव मठांतले ते 150 नामान मोरयो म्हणटाले. 150 नामान मोरयो. जशें पवित्र पुस्तकांत 150 किर्तनां आसात, त्या 150 किर्तनां बरीचशे 150 नामान मोरयो म्हणटाले 150 फावटी. आनी तशें हे नामान मोरयो दादांचे खण जावन ताणें विंगड केल्ले आनी ते मागणें करूंक मोरयेन ताका उलो दिल्लो तेर्स म्हणून निमाणें. आनी तेर्साचें बोळ ताका समजोवन
ताच्या उपरांत पवित्र सभेंत तेर्साक विशेष गामान दिल्लें. ह्या तेर्स म्हणल्या मारिफात मोरयेचो साल्टर, मोरयेचे नमान मोरये म्हणलो तो भोव नाजूक सोबीत गुलाबाचो जेलो ताणें आपणाचो करून हेरांक तो शिकयल्ल्या मारिफात अल्बिजेन्सियन हेरेज पडली, सोलवली आनी मरी जिखली. मोगाळ भाव भयणीनो, तेर्स म्हणल्या मारिफात कितलें बरेंपण जाता गी म्हणून लेपंतो म्हणल्या जाग्यार जाल्लें झुजू आनी ताच्या उपरांत क्रिस्तांवांक मेळ्ळी जीक आनी तशेंच हेर साबार कडेन तेर्साचें बरेंपण होगळसूंचें पत्रां पापसाहेबान दिल्ली शिकोवण वाचतना आनी हो मे म्हयनो पापसाहेबान फ्रांसिसान हो म्हयनो प्रत्येक जावन सिनोदा पासत मागोवंक तेर्स म्हणून आनी मेयाच्या 30 आनी 1 तारीख विशेष करून तेर्स म्हणून एक मर्याळ गडी मागण्याची समारंभसई आनी आमची सगळी पवित्र सभा सांगाता वेचे तसली पवित्र सभा जावन शुभ वार्ता प्रसार करची, बरी खबर प्रसार करची, पवित्र सभा जायचय म्हणून पापान उलो दिला. तेर्स म्हळ्यार 3 वांटो 150 आमी 50 मागता नमान मरयो. आतां 150 आतां 200 जाल्यात तरी तो शब्द उरला. कोंत म्हळ्यार लेख करचें, कोंतारे म्हळ्यार लेख करचें. आमी नमान मरयो लेख करच्यो भोव मोगान स्वादीक मागणें म्हणून पवित्र सभेन म्हणटात. भोव स्वादीक मागणें नमान मरये. आनी ह्या नमान मरये म्हणून सवकास आनी सवकास जेजूचें मिस्तेर नियाळूंक. खंयचें मिस्तेर? मरयेन सांगलें जेजूचें मनशापण, इन्कारनेशन, ताचें मरण, डेथ, ताचें रेजरेक्शन, ताचें जिवनपण तुवें नियाळें जाय. जेजूच्या जिविताचें मिस्तेर तुवें नियाळें जाय ह्यो तेर्स म्हणटा आसतना. आनी तशें आमी हे जेजूच्या जिविताचे, ताच्या जल्माचे, ताच्या पब्लीक परगट मिसांवाचे, ताच्या कश्टा मरणा पाशावाचे आनी ताच्या मायमे मोर जिविताचे आनी स्वर्गरोणाचे मिस्तेर तेर्सान नियाळटा. सगळो वांजेलच तेर्सांत भोव नाजूक तरान संक्षिप्त कर आमकां दिला. देखून ताका नव्या सल्लोचो संक्षेप कंपेंडियम ऑफ द न्यू टेस्टमेंट अशें म्हणून आपयतात. तुमी तेर्स म्हणटात गी, हरियेकली म्हणटात गी. आज हें सवाल विचारचें आनी तेर्साचें बळ समजचंय. सांत डॉमिनिकाक तें समजल्लें. देखून केदाळय तुमी पळयतात पोंपे मायेचें पिंतूर करता आसतना थंयसर सांत डॉमिनिक आनी सियोनाची सांत कात्रीन दिंबीर आसचें आमी पळयता. मरयेन कोंत दिवचें. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, डॉमिनिक वर्देचें प्रमुख ध्येय आसा तें सत सोदून काडचें, बरेंपण सोदून काडचें आनी तें प्रसार करचें. सत आनी बरेंपण ह्यो दोनी कुशी देवाच्योच. देव जावन आसा सत, जाचें उतर सत. जेजू म्हणटा हांव सत आनी जेजून म्हळां बापाक तो एकलो मात्र बरो. म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय? देव मात एकलो बरो. तशें म्हणटाना देव जेजूय देव म्हणल्यार आमी वळखून घेता बरेपणाचो सागर. आनी बरेपण आनी सत आसच्या देवाक आमी नियाळ करता आसतना दिसपडटें आमचे थंय पयल्या सुवातेर आंतरीक सुडका लाभता. हेरेज आमचे भितरच आसा. हेरेज वा वांकडी शिकोण आमचे भितरच आसा. खंयची? हाची वाचपां पळया. पयलें वाचप देवाचो स्पिरीट म्हजेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बरी खबर कशी परगट करची? दुसऱ्या वाचपांत हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आपणे सुसुल्ल्या कश्टा मारिफात विधेयपण म्हळ्यार कितें गी म्हूण तो शिकलो. आपलें सुसुल्ल्या कश्टा मारिफात विधेयपण म्हळ्यार कितें गी म्हूण तो शिकलो. आमी विधेयपण शिकल्यार मात्र आनी विधेयपण जियेल्यार मात्र आमी नीज जावन बरी खबर परगट करूंक जाता. ना जाल्यार आमी वांकडी शिकोवन परगट केल्ले बरें जातालें. कितलेंय बरें काम कर तूं, केदें व्हडलें दान धर्म कर, कितलेंय बांदपां बांद वा तुजो जिवूच जाल्यार दी, पूण जर तर तूं देवाक विधेय जायनाय, तुज्या वडिलांक विधेय जायनाय, त्या दळा तें सक्कड पसकटो फुटल्ल्या बरें, पुगो फुटल्ल्या बरें जाता. देखूनच जेजून आयच्या वांजेलांत सांगल्लें आसा
म्हज्या मोगान तुमी रावचे. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. देखून मुळावें शर्त जेजून घालचें, विधेय जावचें, उपादेश पाळचे. ते नातल्या बगार खंयच्याकी मोल ना. आज देखून धार्मिकांच्या जिवितांत प्रथम आंगवण उपादेश वा आंगवण उपादेशांत हांवें घेतिल्ली विधेय जावचें, विधेयपण. आनी विधेयपण आसल्या मात्र निश्कळपणाक आनी दुबळेकायेक मोल आसा. आज देखून हो आमचो भाव सोम्याक विधेय जाता, देखून ताच्या वडिलांक विधेय जाता. आनी तसो वडील प्रथम जावन बिस्प आनी ताच्या उपरांत ताच्या मेळाचे वडील. आनी देखून आज ताचे कडेन विचारता आसतना पयिल्लें सवाल तो देवाक आनी आपोस्तलांच्या जाग्यार आसच्या बिस्पाक आनी तशेंच ताच्या धार्मीक मेळाच्या वडिलांक विधेय जाता गे म्हणलें. ताच्या उपरांत सक्कड येता. देखून हे घडये आमी मागोवंक जाय. मस्तपोटी आमचे भितरल्यो वडण्यो, आमचे भितरलीं चिंतनां आमकां ह्या एका मुळाव्या संगती विरोध वचोंक प्रेरण दितात. खोटो स्पिरीत अविधेय जालो, बरो स्पिरीत विधेय जालो. हांज बडवे विधेय जाले, देवसार अविधेय जालो. त्या एका कारणा खातीर ते पडले. देखून आमी देवाच्या बगलेन ताच्या सांगाता ताचे थंय आसा जंय जाल्यार तें विधेयपण कश्टांनी शिक जंय म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून आमकां येवचे कश्ट कसलेय जावन वांकड्या वाटेन वचनाशें डॉमिनीक आमकां उलो दिता. आनी ती वाट बरी, जी वाट सोम्या पसंत जावची ती ताणें आमकां शिकयल्या. आमचे हे डॉमिनिकान भाव शिकयतात ती वाट बरेपण सोदून काडची, सत सोदून काडची, आमी पाळूंक तोच सोमी डॉमिनिकाच्या विनवणे मारिफात आमकां आदार दिवं दी म्हणून मागी. एक याजक जावचें म्हळ्यार सोम्याच्या मिसावांक विशेष रितीन खान मारचो म्हूण अर्थ. देखून आतां गवळी बाप याजकी बेसाचे जबाबदारी विशयांत दियोकोनाक सवालांक विचारन दिक्षेचो अर्थ ताका समजला आनी ती जबाबदारी पाळूंक तो तयार आसा म्हणलो विचार करता. याजकी दिक्षा घेवंक असो दियोकोन गवळी बापान विचारिल्ल्या सवालांक जापी दिवन याजकी दिक्षेचो अर्थ ताका समजला आनी ते पाळूंक तो तयार आसा म्हणून उसारता. म्हज्या मोगाळ पुता, याजकपण घेवंक मुखार सरचे आदीं ह्या परजे मुखारी जबाबदारी घेवंक आनी ताचे कायदे पळोवन तुका खुशी आसा म्हूण तुवें दाखोवंक जाय. सोम्याच्या हिंडाची जतन करच्याक याजकी वर्गांत बिस्पासो प्रामाणीक सहा वावराडी जावन पवित्र आत्म्याच्या आदारान याजकी मणयारपण सदांच सोलोवंक तुका खुशी आसा. वय म्हाका खुशी आसा. शुभ वर्तमान परगटून आनी कातोलीक भावार्थ शिकोवन देवाच्या उतराचें मणयारपण फावो ते परी जाणवायेन सोलोवंक तुका खुशी आसा. वय म्हाका खुशी आसा. देवाच्या महिमेक आनी क्रिस्ती परजेच्या भाग्यवंतपणाक पवित्र सभेचे साली प्रमाणे क्रिस्ताचे गुट विशेष जावन क्रिस्ताचें पवित्र बलिदान आनी प्राजिताचो संस्कार भक्तीपणी आनी विश्वासीपणी समारंभोवंक तुका खुशी आसा. वय म्हाका खुशी आसा. तुज्या आदीन दिलेल्या परजे पासत देवाची दया जोडचे खातीर थांबा नासतना मागणे करची जबाबदारी पाळूंक तुका खुशी आसा. वय म्हाका खुशी आसा. देव क्रिस्तान आमच्या श्रेष्ठ याजकान आपुणूच निर्मळ बली जावन बापाक भेटवणी केली. ताचे लागीं दिसान दीस अदीक व्हड एकवटान जियोंक आनी ताचे बराबर मनशाचे सोडवणे खातीर देवाक तुजी भेटवणी करूंक तुका खुशी आसा. वय देवाच्या आदरान म्हाका खुशी आसा. एक धार्मीक याजक
आपल्या संस्थेच्या वडिलां संगी 6 वावराडी आनी ताणें ताच्या मार्गदर्शनाखाल ताका काल जावन सेवा दिवंक आसा. देखून आतां ह्या जागी दिक्षा घेवन आमचो भाव गवळी बापाक आनी ताच्या संस्थेच्या वडिलाक काल जावन चलतलो म्हूण विधेयपणाची भास दिता. तूं ह्या जागी मणयारपण चलोवंक आसतलोय त्या दर प्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी खालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम केलां सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करूं. एका ह्या जागाक आपले मुनियारपण चलोवन व्हरूंक देवाची विशेष कृपा गरज आसा. देखून गवळी बाप ह्या जागी दिक्षा घेवंक आसच्या आमच्या भावा पासत मागोवंक आनी सांता भक्ताची मज जोडूंक आमकां उलो दिता. सांता भक्तांची लदयेन गायतना ह्या जागी दिक्षा घेवंक आसचो आमचो भाव आपल्या दिनपणाचो गुर्त जावं वेदी मुखार सरपडटा. आमी पास्कांच्या काळार आसांव देखून उबी रावन आमच्या भावा पासत सांता भक्तां लागीं विनाती करया. मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या जागी मणयारपणाक विंचलेल्या ह्या आपल्या सेवकाचेर सर पदवेदार देवबाप आपली सुपाम सर्गींची देणी वतू म्हणून मागया. Bhagavante Maria देवाचे माये भाग्यवान मिंगेली देवाच्या भाग्यवान बोडव्यानो भाग्यवान जुआंव बाप्तिस्ता भाग्यवान सुजे भाग्यवान पेद्रू आनी पावलो भाग्यवान आंद्रे भाग्यवान सुवाव भाग्यवान मातेवा भाग्यवंती मरी मगदलेना भाग्यवान स्टेफाना भाग्यवान अंतियोकाच्या हिनासा भाग्यवान लोरेसा भाग्यवान perpetua ani felicita भाग्यवान Agnesa भाग्यवान Gregory भाग्यवान Agostina भाग्यवान Athanasa भाग्यवान Bacila भाग्यवान Mortina भाग्यवान Benedicta
हांव मरिवियांनी आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत आसिसीच्या फ्रांसिसा आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत फ्रांसिसा वेरा आमापासून विनंती कर. भाग्यवंती अल्फोन्सा आमापासून विनंती कर. भाग्यवंती युफ्रेसिया आमापासून विनंती कर. भाग्यवंती मदर तेरेसा आमापासून विनंती कर. भाग्यवंती सियोनाच्या कात्रिना आमापासून विनंती कर. भाग्यवंती आविलाच्या तेरेसा आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत सुसे वासा आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत दुमिंगा आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत हायसेंता आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत अक्विनाच्या थॉमासा आमापासून विनंती कर. समेस्त देवाच्या भक्तांनो आणि भाग्यवंतांनो आमापासून विनंती करा. प्रशंसा निवार आमकां सौम्या. सर्वायटांतली निवार आमकां सौम्या. सर्व पातकांतली निवार आमकां सौम्या. ससनाच्या मरणांतली निवार आमकां सौम्या. तुवें मनशापण घेतलेले वरवीं निवार आमकां सौम्या. तुझ्या मरणा आनी जीवनपणा वरवीं निवार आमकां सौम्या. पवित्रत्म्याच्या देण्या वरवीं निवार आमकां सौम्या. आमी पातकी तुजे लागीं मागता आयक आमकां. तुझे पवित्र सभेक चलय आनी सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता आयक आमकां. पाप साहिबाक आनी समेस्त वर्गांच्या म्हणयाऱ्यांक आपल्या बेसान सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता आयक आमकां. सर्व राष्ट्रांक शांती आनी खरो एकवटती म्हूण तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमकां तुजे सेवेन घट कर आनी सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता आयक आमकां. ह्या विसलेल्याक आशिर्वाद दी म्हूण तुजे लागीं मागता आयक आमकां. ह्या विसलेल्याक आशिर्वाद दी आनी पवित्र कर म्हूण तुजे लागीं मागता आयक आमकां. ह्या विसलेल्याक आशिर्वाद दी पवित्र कर आनी अभिषेक कर म्हूण तुजे लागीं मागता आयक आमकां. जेजू जिव्या देवाच्या पुता तुजे लागीं मागता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्वेस्परा आमच्या देवा ह्या तुज्या सेवकाचेर पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद आनी याजकी कृपेचें बोळ दी
तुजे मुखार पवित्र सेवेक आमी ताका समर्पितांव. तुज्या गणित उदारपणान ताका सांबाळून व्हर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागतांव. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आतां याजकी दिक्षेच्या संभ्रमाचो प्रमुख वांटो आरंभ जाता. जशें धर्मदुतांनी विसलेल्यांचेर पयले मागणें केलें आनी उपरांत तांचे तकलेर हात दवरून मागलें, तशेंच आतां गवळी बाब दियोकोनाचे तकलेर आपले हात दवरून सोम्याच्या याजकपणांत ताका भागीदार करता आनी पवित्र आत्म्याची देणी ताचेर मागता. हांगासर आसलेले सर्व याजकी दियोकोनाचे तकलेर हात दवरून मागतले. ह्या वेळी आमी पवित्र आत्म्याचें गीत गावचें. तुझ्या मोगा
सुख तूं दावनाय ये पवित्र ज्ञान उस्वार तूफान गई ये पवित्र ज्ञान हाथ धरून सरय ये पवित्र ज्ञान स्वर्गात तूं पावय ये पवित्र ज्ञान पवित्र ज्ञान ये देवून भर आमची काळजां तुझ्या मोगान साथेणी तुझी आमकां दिवून पवित्र कर तूं आमचें जीवन. आतां गवळी बाप आमच्या दियोकण्याचेर याजकी संस्कारण्याचें मागणें म्हणटलो. हे वेळी दियोकना बराबर आमी दिंबी घालची अर्थ बरीत. संस्कारण्याचें मागणें आमी चीत दिवन आयकुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, तूं आमकां पाव तुजे तावन सर मान उपजत आनी सर पदवी तूं वाडटाय. तुजे वरवीं सगळें वाडटा आनी तीर जाता. जाणवायन तिरायलेले तुजे मांडावळी प्रमाणे मनशांक तूं दिसान दीस अदीक संपूर्णायेक पावयताय. अशें पवित्र रिती वरवीं याजकपणाचे वर्ग आनी लेवितांचें मणयारपण तुवें स्थापलां आनी वाडयलें. तुजी परजा सोलोवच्या महायाजकाक अधिकार दिलोय तेदना तांचे सांगाती आनी मणयारपणाचे अधारी जावच्याक आदारी वर्गाच्या आनी पदवेच्या मनशां वेंचले. अशें अरण्यान मैजेक तुवें दिल्ली जाणटी कांय 70 बुदवंतां पावयली. हांचो आदार घेवन ताणें तुजे वर्ते परजेक सोंपेपणी चलयली. तेच परी बलिदानां भेटोवंक आनी पवित्र रिती परतून परतून समरमच्याक तांकां फावो तसले याजक करच्याक तुवें आरोनाच्या पुतांक तांच्या बापायची पदवी दिली. तेच मांडावळीन सरेस्परा तुज्या पुताच्या दर दुतां सगळ्या संवसारार बावट परगटूंक आदारी वर्गाचे शिकोणदार दिले. देखून सरेस्पर आमी तुजे लागीं मागता आमच्या असतकायेक आदार लाभय, कित्याक कितली व्हड आमची असतकाय तितली तुज्या आदाराची आमकां अदीक गरज. सरेस्परा बापा, ह्या तुज्या सेवकाक याजकपणाची पदवी लाभय म्हणून आमी प्रार्थना. पवित्रपणाचो ओतमोन ताच्या काळजान नव्यान घाल. अशें देवा तुजे कडचे घेतलेल्या आदारी वर्गाचें मणयारपण तो सांबाळूं आनी आपल्या साली वरवीं हेरांक भाग्यवंतपणाची देख तो जावं. आमच्या वर्गाचो प्रामाणीक सहकारी तो जावं आनी शुभ वर्तमान सगळ्या संवसारार पावो आनी सर राष्ट्रां जेजू क्रिस्ताचो एकवटून देवाची एक पवित्र परजा जावं. तुज्या पुता आमच्या समियान जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. आतां आमच्या नव्या याजकाक दिपकाक याजकपणाचे गुर्त जावन मिसाची मुस्तायकी स्तोल आनी काजोल नेसयतात. बसया. जेजू क्रिस्ताक देव बापान पवित्र आत्म्यान मागलोलो. जेजू क्रिस्ताच्या याजकांकी देव परजे खातीर म्हणजे तांकां पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवंक
पवित्रत्म्यान मागूंक जाय. देखून आतां गवळी बाप नव्या याजकाचे हात पवित्र तेलान मागता. गवळी बाप ही रीत चलोवन व्हरतना मागलेल्या त्या हातांचो महत्व आनी पवित्रपण आमी नियाळया. सोमियान जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्रत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तसो सोमी तुका सांबाळो. एक याजक असो प्रमुख वावर देवाच्या लोकां खातीर जेजूचें बलिदान वा मीस पेटोवचें हें कितल्या भक्तीन आनी अर्थाभरीत रितीन करीचें म्हूण दाखोवंक दिवंक गवळी बापान उसारच्या उतरांचो सारको अर्थ समजून घेवया. आतां गवळी बाप उंडो आनी वायन नव्या याजकाच्या हातीन दिता आनी ताचें जिवीत खुर्सार किळायिल्ल्या जेजू परी आपल्या लोकां पासत भेटोवन दिवंक उलो दिता. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजून घे. जे तूं संभ्रमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोम्याच्या खुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावन. आतां गवळी बाप एकवटसो आनी माया मोगसो गुत्सावन नव्या याजकाक शांती सोम दिता. उपरांत हांगा हजर आसले सर्व याजक नव्या याजकाक शांती दितात आनी ताका याजकी वर्गान स्वागत करतात. हे वेळी आमी सेवक तूं म्हजो हांवें विंचून काडलेलो म्हणलें गीत गावचें.
गर्भांत आसतना तुका पोवीत केलो नवन ओलो मारलो तुका विंचून काडलो सल सल तूं मोकार सर पाटी पळय नासतना मेसावन तुज्या दृढ तूं राव जिणयेंत का नासतना सेवक तूं मोजो म्हाका मानवल्लो सेवक तूं मोजो हांवें वेंचून काडलोलो म्हाका मानवल्लो तुजे थंय मोजो आत्मो घाला म्हजे सत्तेन अभिषेक केला सेवक तूं मोजो म्हाका मानवल्लो खंबो तो इगर्ज मातेचो सासनाक याजक मागलोलो सुकून गेल्ल्या शेळ्यांक गवळी गोपान हाडचो सल सल तूं मोकार सल पाटी पळय नासतना मेसावन तुज्या दृढ तूं राव जिणयेंत का नासतना सेवक तूं मोजो म्हाका मानवल्लो आतां नवो याजक गवळी बाप आनी हेर याजका सांगाता याजक जावन पयले फावटी मिसाचें बलिदान पेटयता बलिदान पेटोवनशाक लोकांन हाडिल्लीं दानां घे म्हूण येदोळूस ताका गवळी बापान आदेश दिला याजक लोकांच्या नांवान देवाक बलिदान भेटयता आनी देवाचो लोक हातूंत भागीदार जाता हें परगटूंक आतां नव्या याजकाच्या कुटुंबाचे सांदे नव्या याजकाक काणिको हाण दितले आमी भेटवणेचें गीत गावचें काणिको हाडून आयल्या ओ पुंदिता
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घे. पवित्र बापा, आपल्या जिविताचें बलिदान करूंक वेच्या वेळार तुज्या पुतान सिसांचे पांय धुले. ताची देख घेवन पवित्र सभेच्या सर मनियाऱ्यांक कालतेपणी दुसऱ्यां पासत मिनतेन वावरूंक आनी हे भशेन आपणाकच एकत्मीक बली करून तुका भेटोवंक तांकां आदार दी म्हण आमी विश्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचाय सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी दी सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नवे आनी सासणीक काराराचो परम याजक कसो मागलोय. हें ताचें एकच याजकपण पवित्र सभेन चालू आसचें म्हूण जाणवान आनी मोगान तुवें निर्मिलाय. आपणायलेले परजेक जेजू राजकी याजकपणान नेटयता, पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणांक तो विंचून काडटा आनी अशें ते हात दवरणे वरवीं तुज्या पवित्र मणियारपणान भागीदार जावंक पावतात. आमच्या सोडवणेचें बलिदान आपल्या नांवान नवसरूंक आनी त्याच बराबर आपलें पास्काचें जेवण तुज्या कुटुंबा वाडूंक तो तांकां मणियारी नेमता. तुजे पवित्र परजेक मोगाचे देवकीन चलोवंक, तिका तुज्या उतरान पोसूंक, संस्कारांनी तिका घट करूंक तो तांकां आपयता. बापा, तुजे सेवे साकरेक आनी तुज्या परजेचे सोडवणेक ताणें आपलें जिवीत भेटोवचें आनी त्याच बराबर जेजू सारकें वाडोवन तुका भावार्थाची आनी मोगाची सदां ताणें गवाय दिवची. देखून आतां सर्वेस्परा सगळ्या देवतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा, कोरोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परा दिन चलो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत,
पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावट तसो गुटू परगटुया. तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या चढवणदारा आमची चढवण कर. जय क्रिस्ताचे जय. तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या चढवणदारा आमची चढवण कर. जय क्रिस्ताचे जय. बापा, आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्ट मरणाचो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पस्ताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवंत ओंकार मरयेच्या, तुज्या भगेवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्त संगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. सर्वेस्परा, ही संदानाची बली अख्ख्या संवसाराची शांती आनी सोडवण संपूर्ण करूंक ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक तुज्या सेवका फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापाच्या आनी पिटर पाऊल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता समेस्त गवळ्यां आनी आज पवित्र सभेचो याजक जावंक संस्कारलेल्या दीपक लोबो ह्या तुज्या सेवका आनी सगळ्या संस्कारलेल्या सेवकां आनी तूं आपयत आसाय त्या सगळ्या परजे बराबर भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुजे होजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत तशीं पडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगातींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपसान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवासो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उदेशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास तूं आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी.
सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवणदारात जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पृथ्वी आनी महिमा तुजी ससणाच्या ससणा. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. समेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. दयाकन आयकात. आतां पवित्र कुमगार दिवन सो वेळ जावन आसा. स कडे पाद्र्याप कुमगार वांटतले. याजकांक स्वयंसेवक कुंभ करतले. आयचो नवो याजक ताच्या कुटुंबाच्यांक कुमगार दितलो.
सोलून सतानी तिच्या मार्गा वयल्या मोगाचा गोरा देव कुमारा जेजू क्रिस्ता चढवंदारा सर्गानी मरणारा सर्गा वाट मरणारा अर्गा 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 जीवदातारा पीडा शिडा आमकां भोसताना कश्टां कांतांनी सांपडताना निराशेची मोडा वेडो घालताना दर्शन फावो केलाय मागताना मोगाचा गोरा देव कुमारा जेजू क्रिस्ता चढवंदारा कर्गानी मरणारा सर्गा वाट मरणारा अर्गा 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 जीवदातारा प्रार्थया मोगाच्या बापा सर्गींच्या काणांनी पिवणानंत दोशी जावन दिनवाशी काळजान तुका आमी हें प्रार्थन करता तुज्या पवित्र सभेचे सर उमणयारी तुज्या शुभ वर्तमानाचे आनी संस्काराचे विश्वासी सेवक आनी प्रिती मोगाचे देखीवंत परगटणार जावन तुका बापा महिमा दिवं आनी समेस्त मनशांक तुजी सोडवण पावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां गवळी बापांनी आपलो आशिर्वाद दिल्या उपरांत नवे याजाक आमकां ताचो पयलो आशिर्वाद दितलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. विश्वासीपणान याजकपणाचे कायदे तुवें पाळच्याक पवित्र सभा घडललो आनी चलयतलो सर्वेस्पर देव आपले कृपे तुमकां निरंतरी राखो. आमेन. तोच तुमकां ह्या संवसारांत दैवीक प्रितीमोगाचे सेवक सताचे साक्षी आनी संदानाचे विश्वासी म्हणयारी करूं. आमेन. बावरत्यांक जिवो उंडो आनी जिविताचें उतर दिवन ती अदीक आनी अदीक क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकवटांत वाडच्याक तो तुमकां करे गवळी करूं. आमेन. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा सगळ्यांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे बोडकार. दया करून गडीभर बसया. आतां नवे याजाक मानादेक बाप दिपाक गवळी बापांक उल्हासून सन्मान करतले. उपरांत गवळी बाप तशेंच फिरगज विगार 2 उतरां उलयतले.
दिनवासतेचीं 2 उतरां मोगाचें न्हू पयले सुवातेर हांव दिनवास पेटयतां धन्य देवाक आनी तशेंच आमचो पात्रोन सान दोमिंगाक ह्या दोमिनिकान वर्तांत एक याजाक जावन वावरचें भाग म्हाका फाव केल्ल्या देवाक जावं अर्गां आनी ओगलाप हांव उपकार बावरतां आमच्या मांगलोर देशाचे गवळी बाब आदीक मानादीक पिटर पाव साल्डाना हांचो आयच्या ह्या बागी दिसा हांगासर येवन म्हाका ह्या जागी दिक्षा दिवन म्हाका ह्या जागी वर्गाक तेणी उबारला मोगाळ गोळी बापानो तुमच्या वावरांत तुमकां हांव सर बरें मागतां आनी म्हज्या ह्या जागी मनियारपणांत तुमचे खातीर सदांच म्हजे मागणी हांव बसयतां आनी तशेंच म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबातय मोग दवरून हांगासर आजराच्या दोमिनिकान वर्दीच्या सर ह्या जाकांक आमच्या फिरगज विगाराक आमच्या कुटुंबांतल्या ह्या जाकांक ह्या फिरगजीच्या ह्या जाकांक आनी हेर ह्या जाकांक दर भयणी कुटुंबदारांक इश्टांक आनी म्हज्या मोगाच्या सर फिरगजकारांक हांव आभारी जावन आसा म्हज्या ह्या जागी वावरांत सदांच म्हजें मागणें हांव तुमकां बसयतां परत एक फावटी कोणाचेंच नांव काडिनासतना प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन म्हाका आदार दिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणून म्हजी दिनवासनेची ही उतरां हांव आखेर करतां सर्वांक देव बरें करूं. म्हज्या पार्टीन आयच्या नव्या याजकाक मनादीक बाप दीपक हाका हांव उल्हासितां शाबास म्हणटां ताणें 13 सण सांबाळल्या खातीर येदोळ पर्यांत समेचेर दवरलो विश्वास आनी ज्या विस्वासाचो फळ जावन आज हो संस्कार ताणें घेतला ताका ताच्या काळजांत बावार्थ ओंपल्ल्या ताच्या वडिलांचो आवय बापायचो कुटुंबदारांचो सैऱ्यादारांचो उपकार बावडटा आनी हांगासर आसल्या तुम्हा सगळ्यांचेर प्रत्येक जावन विगारांचो उपकार बावडटा ताणें काडिल्ल्या वावंटीक तयाराय केल्या आनी हांगासर आसच्या आज सर ह्या जाकांक प्रत्येक जावन तांचो प्रोविन्शियल बाप फादर प्रसाद जॉर्ज हाकाय उल्हासिता आनी देव बरें करूं म्हणटा सर दोमिनीक ह्या जाकांक तांच्या श्रेश्ठ वडिलांक आनी सर तांच्या 6 वावरांचोय हांव उपकार बावडटां सोमी देव ह्या नव्या ह्या जाका मारिफात नांवालां करून दी शुभ वार्ता प्रसार करूंक सत सोदून काडूंक बरेंपण विस्तारूंक ताका आदार दिवं दी म्हणून मागता तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. मोगाच्यानो जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्ल्या आमच्या 100 फिरगजींत पयले फावटी एका याजकाची याजकी दिक्षा हांगासर जावची हे सगळें कार्य यशस्वी रितीन जावंक कुमो केल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडूंक हांव खोशी फिरगज कुटुंबाचो वडील जावन हांव खोशी व्हरतां. आयच्या दिसा हांगासर येवन बाप दिपकाक याजकी दिक्षेचो संस्कार दिल्ल्या आमचो मोगाळ आमचो मंगळूर दियेसीचो गवळी बाब भोवमनादीक पिटर पॉल सल्डाना हांकां देव बरें करूं म्हणटा. दियेसींत जायतो वावर राटावळी आसल्यारय हांगासर येवन हो याजकी दिक्षेचो संस्कार तुमी हांगासर चलोवन व्हेला. फिरगज कुटुंबा तर्फेन गवळी बापान हांव तुमचो उपकार बावडटा. ह्या याजकी संस्करणेच्या मिसांत वांटो घेतिल्ल्या सर याजकांक देव बरें करूं. ह्या याजकी दिक्षेचें कार्य बऱ्या रितीन जावच्याक सल्हा सुचन दिवन सहकार दिल्ल्या फिरगज गवळी परिशदेच्या सर संद्यांचो हांव उपकार बावडटां. बरें अभ्यास करून मिसाची कंथारां गावंक स्तुती देवस्तुती बऱ्या रितीन चलोवन व्हरूंक कुमो केल्ल्या गायन मंडळीच्या सर संद्यांक देव बरें करूं. कालच्या दिसा हांगासर मांडावळ करूंक जायत्या जाणांनी वावर केला. विशेष रितीन आमच्या फिरगजीच्या तरणाट्यांनी हांगासर जायतो वावर केल्लो आसा. कुमो केल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा. बाप दिपकाच्या आपोण्याक पाळो दिवन ताच्या मोगान हांगासर येवन ताच्या ह्या वर्दीच्या मिसांत वांटो घेतिल्ल्या आनी ताच्या खातीर मागिल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं. समेस्तांक देव बरें करूं. निमाणें गीत गायता आसतना सर्व याजकांनी नवो याजक तशें गवळी बापा संगी इगर्जेच्या मुखल्या दरवटा लागीं तस्विराक सांगात दिवचो. तशेंच मिसल्ल्यांत मुखल्या उल्हासाच्या कार्याक थोड्या मिनटाचो विराम आसतलो. उपरांत परत तुमी फाटीं येवन तुमच्या जाग्यार बसचें. ह्या जाकांक आनी धर्म भयण्यांक जेवणाचें मांडावळ फिरगजेच्या वस्तीघरांत मांडून हाडल्या. देव बरें करूं.
सुमी आमकां आशीर्वादान प्रसार करच्याक आमी शुभार्थमान बसूया आमी विशाल मनान सोम्याक परगटया करून सदां दिला उलो सोम्यान सदां मागच्या जायसचे वावराडी ताणे धाडच्या दिला उलो सोम्यान सदां मागच्या जायसचे वावराडी ताणे धाडच्या उलो आमी पाडया क्रिस्ताक घेवन चलया ताचे वोडबेर सेवक जावया धाडटा सोमी आमकां आशीर्वादान प्रसार करच्याक आमी शुभार्थमान बसूया आमी विशाल मनान सोम्याक परगटया करून सदां मोगाळ पुत्रा सोवे अंवर मोरी आशीर्वाद दिवा आमकां येशूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद भगवंत कृपेचे करुणेन निवड आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्वाचे नावे आमेन.
मोगाचेनो थोडेच वेळान नव्या यासाकाक उल्हासाचें कार्य आमी आरंभ करतले हांव. जो कोण माटवा भायर आसा पयस आसा सगळ्यांनी माटवा भितर सरचें. तुमकां म्हूण अमानत करून दवरली बसका स्विकार करची. परत एक पावटी तुम्ही समेस्तनी बसका स्वीकार करीजे म्हणून विनंती आसा. पवित्र तित्वेक भक्तीने नमान करून जेसूच्या पवित्र कळसाक मान बगवून मानाधिक बाप दीपक मितेश लोबोच्या याजाकी दिक्षेच्या या उल्हासाच्या कार्याक हजर जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस मागता. वर्सां फाटल्यान वर्सां पाशार जाली. वर्सां जावन म्हयने आयले. म्हयनो जावन हप्तो आयलो. हप्तो जावन दीस आयलो. दीस जावन बाप दिपकान राखून रावली घडी आयल्या. आयचो नवो याजक बाप दीपक मितेश लोबो हांकां उल्हासाची एक पवित्र घडी जेजूच्या पवित्र कळसाक समर्पित 100च्या पिरगजीच्या 25 वर्सांच्या चरित्रेंत भांगराच्या अक्षरांनी बरयलेलो हो भागीदीस भोव अपुरबायेची घडी. गायेल्ल्या मनशाकुळाच्या गायाक वखात लावंक भियेल्ल्या आनी निराश जाल्ल्या भावा भयणींक सौम्याचो मोग आनी भद्रती दिवंक आज क्रिस्तान आपणा सारक्या एक याजकाक नेमला. भागी आमी या रक्तमासाच्या आमच्याच लोबो केल्या कुटुंबांत जल्मून ल्हान व्हड जाल्ल्या या याजकाक घेतले आमी निजायकी भागी जावन आसा. तर ताच्या ह्या संतोशांत भागीदार जावंक हांगासर जमलेल्या सर्व याजकांक धर्म भयणींक आनी तुमकां समेस्तांक मोगाचो आनी मानाचो येवकार हांव मागतां. आयचो नवो याजक बाप दीपक मितेश लोबो ह्या पिरगजीच्या सान सुजे वाड्याच्या डेनिस आनी मेटिल्डा लोबो हांचो पूत डेन्सिल आनी डेल्विन हांचो भाव
देवान विसलोलो मणियारी जावन देवाचो प्रेरक आत्मो मुचेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला म्हणलो ध्येय घेवन ह्या माटवांत भितर सरोंक आयतो आसा. ताचे बराबर ताची आवय बापूय मानेस्त डेनिस आनी मानेस्टीन मेटिल्डा लोबो, फिर्गस विगार, मानाधिक बाप संतोष डिसोजा, डोमिनिकन मेळाचे प्रांतीय वडील मानाधिक बाप प्रसाद जॉर्ज, नोवा यासकसो बापलो बाप फेलिक्स लोबो, ह्या पिर्गजीचो आदलो विगार आतां प्रस्तुत येल्यार पिर्गजीचो विगार बाप जॉन डिसोजा. ह्या सर्वांनी सांगत मेळून वेदी कुशी पावलां करतना आमी सक्कड उबे रावया. आमच्या संगीताच्या नादान, ताळयांच्या आवाजान मानाच्या सैऱ्यांक वेदी सरशी स्वागत करया. सर आमी उबे रावया. आमच्या ताळयांचो आवाज. तोंडाचेर स्माईल, हसत्या तोंडान ताळयांच्या आवाजान आयच्या नव्या याजकाक आमी स्वागत करया. सवेस्तांनी बसचे. ताळयांचो आवाज आयकून वरां सुमार 12 जाली. भूक लागता म्हूण दिसता. आयचो नवो याजक पयले फावटी ह्या पिर्गजींत याजकी दिक्षा जाल्या. आमकां संतोश जायचो. आमी सगळ्यांनी सांगता मेळून घट्ट आवाजान एक फावटी आमच्या नव्या याजकाक उलासया. थँक्यू. फुलां माळिल्ल्याक सोब दिता, परमळ भोंवतणीच्यांक स्वाद दिता, जानवाई समजतल्यांक उजवाड दिता, आनी एक याजाक देवाकच आमकां दिता. देवाकच आमचे संगी अर्चाक क्रायस्ट हॅज मेड मी हिज ओन म्हणजे सौम्यान आज म्हाका तसोच करून घेतला म्हणलें चिंताप घेवन देवान मागलेलो याजक जावन बाप दिपाक आज आमचे समकार आसा. याजकपणाच्या ह्या वर्त्या देण्या खातीर धन्या देवाक अर्गां पाठोवंक आनी ताचो आशिर्वाद ह्या कार्याचेर मागोवंक नृत्या रुपार आतां आमचे संगी आसात डेजर्ट गर्ल्स मंगळूर. आतां तुमचे मुखार नृत्याद्वारे डेजर्ट गर्ल्स मंगळूर. अगणित
हिरवे तुकास भेटयता मन आनी गिन्यान तुजेर खंचयता तुजो मोग देवा तो काळजांत हांव भोगता उतरांनी सांगता देवा तूं जावन आसाय मोग हे देवा तूं जावन आसाय मोग पगडीत परिमीत उतरा ओटो मोग देवा तूं जावन आसाय मोग हे देवा तूं जावन आसाय मोग भोव सुंदर नृत्य रुपार देवाचो आशिर्वाद आम्हा समेस्तांचेर मागल्या डेजर्ट गर्ल्स तुमकां अभिनंदन आनी दिनवास. सर्गाक सोबाई आंजाची, मळबाक सोबाई तारांची, किराक सोबाई पाकांची, भागीक सोबाई फुलांची, घराक सोबाई भुरग्यांची. तशेंच ह्या रित्या वेदीक सोबाई नवयासाक बाप दिपक आनी मानाची व्यक्तीची. देखून हांव आतां उलो दितां. आयचो नवयासाक बाप दिपक, ताचे बराबर ताची आवय बापूय मानेस्त डेनिस आनी मानेस्तीन मेटिल्डा लोबो, पिर्गस विगार बाप संतोष डिसोजा, डोमिनिकन प्रोविन्शियल बाप प्रसाद जॉर्ज, कुटमासो याजाक बाप फेलिक्स लोबो आनी ह्या पिर्गजीचो आदलो विगार प्रस्तुत एलियार पदा पिर्गजीचो विगार बाप जॉन डिसोजा. तुमी सर्वांनी वेदी वयर पावलां काडची आनी ही सुंदर वेदी सोबोवची. आमच्या ताळयांचो आवाज. मनाच्या सैऱ्यांनी बसचे. वर्त संतोष. शंभूरच्या पिरगजीक आज एक नवो यासाक फावो जाला. 25 वर्सांच्या ह्या चरित्रांत पयल्या फावटी ह्या पिरगजींत याजाकी दिक्षा जाल्या. अर्द बिस्पान येवन बाप दिपक तांकां फावो केल्या. संतोष जायना गे, संतोष जायना गे. खंडीत आमकां समेस्तांक संतोष जाता. तर ह्या ही वेदी पळयत आसतना ह्या संतोशान आमी बरोवन परत एक फावटी तांकां ताळयेचो आवाज. थँक्यू. लग्ना माटवांत आमी पळयलां 2 कुटुंबां एक जातात. न्हवऱ्या केलें कुटाम आनी व्हंकलें केलें कुटाम. अर्दी दिसाय 2 कुटुंबां एक जातात. तशेंच आज लोबो केलें कुटाम आनी डोमिनिकन कुटाम एक जाला. ह्या दोनी कुटुंबाक स्वागत करूंक आज आमचे कडेन आदल्या रिवाजा प्रमाणे पानपड उदक ना. जाल्यार लोबो केल्या कुटुंबान एक मानेस्ताक विंचला. तो जावन आसा पिर्गस कोयराचो मुखेली, YCS पंगडाचो तांडेली. वक्तित्वांत सदांच मोगाळी, उतरां ताची जावन आसात रंगाळी. आतां रंगाळ स्वागताची उतरां घेवन आतां तुमचे मुखार मानेस्त सुजय लोबो. सोबीत एक गांव, शंभूर ताचें नांव. ह्या गांवांत शिकलो तो लिसांव आनी फावो जालें ताका देवाचें वर्तें बेसांव. भक्तीक शेतांत समर्पूंक आपणाची जिणी, घरच्या लागीं याजाक जावच्याक ताणें केली विनवणी.
उपरांत आरंभ केली ह्या शेतांत ताची दवणी आनी आज जाली सामान्य जिवितांतावन याजाकी जिविताक ती अपुर्बायेची उतरवणी. तोच तो नवोसो याजाक गांवांत वळखीचो, सर्वांक मोगाचो आनी अभिमानाचो सोपता तो आमचे समोर दिवन सोबीत हासो मानदेक बाप दीपक लोबो. देव बरो दीस तशेंच दनपार मागता तुमकां समेस्तांक जमलेल्यानो. आमच्या ह्या शंभरांत आज व्हड संभ्रम. सुडसुडीत तरणाटो आज याजाक जाला. ह्या गांवाची कीर्त सगळ्यांनी ताणें गाजयल्या. शंभरच्या चरित्रेंत शंभरच्या लोबो गेल्या कुटुंबांतलो 6वो याजक आनी 100 फिरगजेंतलो 10वो याजक. आमचे सांगता हजाराच्या मानाच्या मोगाच्या व्यक्तींक स्वागत करच्या उद्देशान हांव तुमचे समोर हजर आसा. पयल्यान हें कार्य घडोवंक कारण जाल्ल्याक आमी स्वागत करता. मनादीक बाप दीपक लोबो ह्याच परिसरान आमचे सांगातास हांसून खेळून शिकोवन आमचे मदलोच एकलो याजक जाला म्हणूंक आमकां वर्तो अभिमान भोगता. शंभरच्या देव आपोवणी म्हणल्या त्या बुकार अनेक याजक म्हणलें पान आस्तावन घडसता. चुरूक चातुर आनी कुशाली मानदेक बाप दीपक लोबो खरोच तूं याजक मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाचो. तुमकां वंदन करता, स्वागत करता आनी हो फुलांचो तुरो तुमकां अर्पिता. विनंती करता फेर्गस गवळीक परिशद असो कार्यदर्शी जावन असो मनेस लॅन्सी क्रास्ता फुडें सरचें. आज नव्यान याजाकी दिक्षा आपणायल्ल्या मानदेक बाप दीपक लोबो हांकां सन्मानीत कर, स्वागत कर, कार्याक मोगान येवकार तुवें मागसो. एक आवय बापय आपल्या भुरग्यां खातीर कितें करूंक शकतात. एक आवय बापय आपल्या भुरग्यां खातीर कितें करूंक शकतात. त्याग करूंक शकतात, बलिदान दिवंक शकतात. कितलेय कश्ट आयल्यारय भुरग्यांक ते कळनासता मनांत आटोवन भुरग्यांक बरो फुडार दिवंक शकतात. आज खरेंच बाप दीपक व्हड अभिमानान सांगतात हीच म्हजी आवय आनी बापय. आनी ती जल्मदातारां व्हड संतोशान आज आमचे समोर आसात आनी सोबीत रितीन सोबून आसात. मानेस डेनिस लोबो शंभरांतल्या क्रिस्तांव लोकांक मात्र न्ही अक्रिस्तांवांकी हो बऱ्या वळखीचो. गांवांतच टायर टेक्निशियन आनी एक कृशीक जावन घरांत जबाबदारेचो, वाड्यांत मोगाचो, फिरगजेंत गरजांक पावचो आनी सगळ्या गांवांतल्या वाहनांच्या गरजांकी पावचो हो मनीस रागार जाल्लो हांवें येदोळ पळोवंक ना. मोगाळी मैपासी डेनिस लोबो तुका स्वागत करता आनी सांज जुजे वाड्याचो गुरकार श्रीमान रिचर्ड क्रास्ता फुडें येवचें आनी दीपक लोबो हाच्या मोगाच्या पप्पाक मानेस डेनिस लोबोक तुवें मोगान स्वागत करचो. बाप दीपक ताचे भाऊ डेन्झिल आनी डेल्विन कन्सेर आसल्यारी खंयच्या कामार आसल्यारी 8:30 वरार घरा जावच्या सांजेच्या मागण्याक सुका नासतना आजून हजर जातात. हाका कारण बापाय सांगता घरांत आसची एक स्ट्रिक्ट घरकान्न तांची मोगाची आवय. देवबिरांत भुरग्यांच्या काळजान ओंपूंक कारण जाल्ली बाप दीपक हाची मोगाची आवय श्रीमती मेटिल्डा फेर्नांडीस. भुरग्यांक मोगान देवबिरांतेन वाडयल्ली ही आवय फिरगजेच्या वाड्याच्या हर एका गरजांक ती पावची. व्हडा संतोशान संभ्रमान पूत पाद्र्याप जालो आनी म्हाका कितें जाय म्हणलो मनोभाव भोगप घेवन आमचे सांगता ती आसा. तर श्रीमती मेटिल्डा फेर्नांडीस तुका मोगाचो स्वागत ह्या कार्याक आमी मागता. विनंती करता श्रीमती रिटा फेर्नांडीस फुडें येवचें आनी मेटिल्डा फेर्नांडीस हिका तुवें मोगान फुलां तुरो दिवन स्वागत करचो. ह्या कार्यांत हजर आसात भारतीय डॉमिनीक मेळाचो
वडील जावन आसचो मानदेक बाप प्रसाद जॉर्ज हांकां आमी मोगान ह्या कार्याक स्वागत करता. I take this prestigious moment to accord a word of welcome to Reverend Father Prasad George, who is the prayer provincial of Dominican in whole India. He hails from Kerala. We are very proud to have you here. With lots of love, on Father Deepak, you have given your precious time for him today. Heartily welcome to Father Prasad George for this precious occasion. I would like to request Denzil Lobo to welcome him with flowers. आयचे हे येदें व्हड कार्य यशस्वी रितीन मांडून हाडूंक आपली सलाह सूचना आनी मार्गदर्शन दिवन वडा उर्बेन वडा संतोषान आमचे सांगाता 1007 फिर्गज विगार मानादीक बाप संतोष डिसौजा कार्याक जाय पुरत्यो सवलत्यो ओदकसून मानादीक बाप दीपक हांकां धैर्य दिवन सहकार दिवन सांगात दिल्ल्या मानादीक बाप संतोष डिसौजा बापानो तुमकां मोगान ह्या कार्याक आमी येवकार मागता आनी विनंती करता श्री मॅक्सिम लोबो फुडें येवचें आनी फिर्गस विगार बापांक मोगान फुलांतरो दिवन तुवें स्वागत करचो. आमचे सांगाता वेदेर 1007 श्री डेनिस लोबो हाचे मोगाचो कझिन भाऊ तशेंच बाप दीपक हांचे पाद्र्या बाप्पू मानादेक बाप फेलिक्स लोबो ह्या जग जावन 35 वर्सां जावन तावन कारवार दिएसेजींत समर्पित सेवा दिवन आसचे हे याजक सेलेसियाना युनिव्हर्सिटी रोम तावन थियोलॉजींत डॉक्टरेट पदवी आपणावन कारवार दिएसेजीच्या गवळी केंद्रांत डिरेक्टर जावन सांगातास कारवार दिएसेजीच्या 5 फिर्गजांनी सेवा दिवन प्रस्तुत 7 आंतोनीची फिर्गज दांडेली हांगासर फिर्गज विगार जावन सेवा दिवन आसात. बापानो तुमच्या मिसावाक बरें मागून आयच्या कार्याक येवकार आमी पाठयता. विनंती करता श्री जोसेफ लोबो फुडें येवचें आनी मानादीक बाप फेलिक्स लोबो हांकां फुलांतरो दिवन तुवें स्वागत करचो. वेदीर सप्तात 100 फिर्गजेचे अजून लोकां मोगाळ आदले विगार मानादीक बाप जॉन डिसौजा 2006 तावन 2013 पर्यंत 100 फिर्गजेन सेवा दिल्ले हे याजक भुरग्यांक चड मोगाचे भुरग्यांतय भुरगो युवा जाणांतय तरणाटो आनी प्रायवंतांची बोगणां चिंतपां समजून घेवचो. बाप दीपक हांच्या याजकपणाच्या अवधेरस सेमिनरीक भरती जाल्ले. बाप दीपक हाका उर्बा दाखोवन खरी दिशा दिवन याजकी जिणेक बुन्याद घालूंक कारण करत जाल्ले मानादीक बाप जॉन डिसौजा. बापानो तुमकां आयच्या ह्या कार्याक आमी मोगान अभिमानान स्वागत करता आनी विनंती करता श्री मेल्विन लोबो फुडें येवचें आनी मानादीक बाप जॉन डिसौजा हांकां फुलांतरो दिवन मोगान तुवें स्वागत करचो. तशेंच साबार जण याजक बाप ब्रदर्स आनी सर्व धर्म भयणी आमचे सांगाता 1007 मोग दवर हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सर्व याजकांक ब्रदर्सांक आनी धर्म भयणींक वंदन करता आनी स्वागत करता. सदांच मोग दिवचे हाताक हात मेळोवन वावर करचे पाठिंबो दिवचे. बाप दीपक हाची मोगाची लागशिल्लीं तशेंच पयशिल्लीं कुटुंबादारां फिर्गजगारां वाड्यागारां आनी सर्वांक मोगाचो मानाचो येवकार पाठयता. ವಂದನೀಯ ದೀಪಕ್ ಲೋಬೋ ಇವರ ಗುರುದೀಕ್ಷೆಯ ಸಂಭ್ರಮದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಬಂದು ಸೇರಿರುವ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಪ್ರೀತಿಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತ. चिंतलें सोपण मती पडद्यार जारी जालां तें आज सर्व मुखार मिसांव सफळ जावन तुमचें शहरान शहर हांव 100 म्हणून आमचोय उगडास आसूं दी तुमच्या काळजाच्या एका ल्हानशा कोनशार. परत एक फावटी बाप दीपक तुमकां बरें मागून म्हज्या स्वागताच्या उतरांक विराम दिता. सर्वांक स्वागत सुस्वागत. कोयर असो मुखेली म्हूण ताच्या उतरांनी ताणें आमकां दाखोवन दिलें.
भोव अपूर्बाच्या उतरांनी कोणाकच सोडिनासतना सर्वांक स्वागत केल्या सुजाई लोबो तुकाय मोगाचो स्वागत अभिनंदन. म्हाका लागता म्हजें MC काम सोडून वेचें बरें. म्हाका खर्चाचे पयशे ऑलरेडी मेळ्ळ्यात. कोणाचे की पर्स म्हाका मेळ्ळ्या. जे कोणाची पर्स भायर पडल्या तांणी म्हजे सारशीन येवचें आनी ह्या पर्सान कितले आसात म्हूण सांगाचें. थोडे मात्र तांकां हें पर्स मेळटलें. पॉकेट्स दिया, तुमचे बॉल्स दिया, ना जाल्यार मागीर कार्य जाल्या उपरांत म्हजे हरशीन येया. दूख तरी दामून दर्येत खंय पूण संतोष न्हय. राग तरी दामून दर्येत म्हणटात पूण भोग न्हय. घोटसाण म्हणी कशी पुनी दामून दर्येत पूण घोटसाण न्हय. म्हज्या काळजांत आज इतली घोटसाण आसा, इतलो संतोष आसा, इतलो उल्हास म्हाका भोगता की म्हज्यान आनी दामून दवरूंक जायना म्हणटा आयचो नवो याजाक बाप दिपक. आज आर्यकलो म्हणटा ओ याजाक संतोषान भरला. खंडीत आमी सगळे एक घडी भर ताका पळया. कितलो संतोष ताच्या तोंडार. हसते मुखामळ पळयत आसतना आमकां तें स्पश्ट जाता ताका वर्तो संतोष जाला. घोटसाण ताच्या काळजांत आसा. तर ह्या संतोषाच्या वक्ता हांव उलो दितां. मोगाळ बाप दिपक, तुमचे म्हाका राखून आसा सोबीत गोडशी केक. आतां तुमी आपल्या मोगाच्या डॅडी मम्मी सांगता मानाच्या सैऱ्या संगी मेळून ती गोडशी केक कातरची आनी तुमच्या काळजांत आसली ती गोडसाण आमचे थंय वांडची. मोगाचे न्हू आमच्या ताळयेचो आवाज. एक गवडी बरो आमी उबे रावया. नव्या याजकाक आमी सांगात दिवया. मोडाभिनंदन मोठे आचरण आज आम्ही मागताव तुमचेर देवाचे बेसान. मोडाभिनंदन मोठे आचरण आज आम्ही मागताव तुमचेर देवाचे बेसान. मोगाच्यो झरी तुमच्या काळजांनी उमाळून उमाळ्या झरी मेळून दर्यो जावन वाळून जैतासो सूर्यो तुमच्या काळजा दर्यान मेळून परजळीक सळून उसवाडान बरोवन मोडाभिनंदन मोठे आचरण आज आम्ही मागताव तुमचे देवाचे बेसान. मोडाभिनंदन मोठे आचरण आज आम्ही मागताव तुमचे देवाचे बेसान. दया करून बसा. तांणी केक एकामेका खावचे पळयत आसतना तांकां तो संतोष जाला म्हूण भोगता न्ही जावन खंडीत. डेनिस आमाक आनी मेटिल्डा बायक व्हरतो संतोष जाला. मालगडो पूत एक याजाक जाला. केक तांणीच कातरली आनी तांणीच वांटून घेतली म्हणून आमी निराश जावचें नाका. केकीची गोडसाण तुमचे थंय हाडूंक आतां तयार आसात एंटनी कॅटरर्स मोडान काप. आतां एंटनी कॅटरर्स तुमचे लागीं घेवन आती केक वायना संगी.
म्हज्या जिविताक तुजीच दिशा, तुजी सेवा म्हजी आशा. सेवक तुझोस रचणारा, हे जिवीत तुकास दातारा. ऐका तुका सर्वेस्परा, वंदन मोगा सागोरा. ऐका तुका सर्वेस्परा, वंदन मोगा सागोरा. तुझो हांव ये धन्या, फर्माय म्हाका तूं ये सोम्या. संवसार तुजी रास प्रगट करच्याक, कृपा म्हाका दिसाक दिवच्याक. पवित्र बापा, अर्गा सर्वय तुझ्या आशीर्वादांक. अर्गा दिता दिल्ल्याक भावा भयण्यांक. अर्गा तुका तुझ्या सर्व उपकारांक. अर्गा मधुर जीवन मनशाचें, विसणार देणे तें देवाचें. वर्तें बाग सर्वांप्रास संवसारांतलें, दैवीक वर्तांत जिणे आमच्या यासाकाचें. सर्व इगरदार माय बाप सांडून तूं वेताय, कश्टा विघ्नांत दुखांत आसरो तूं जावंक पावताय. सर्वांचो माय बाप तूं अंतकारांत सदांच उजवाड दाखयताय. वायटांतलें राखोंक बरें तें शिकोवंक सदांच वावुरताय. नामान तुका याजाक बापा, प्रणाम तुका याजाक बापा. असले उतरांनी आमच्या सर्वांच्या नांवान उल्हास पाठोवंक कुटुंबाच्यांनी एका जगत्या व्यक्तीक वेंचला. तो जावन आसा
लोबो केल्या कुटुंबाक लागशिलो नव्या याजकाचो बापलो जल्मालो 100 पिरगजींत याजक जालो कारवार दियेसीजींत शिकपांत बारीस हुशार रोमांत शिकाबजून जालो दोतोर 35 वर्सांचें याजकी जिवीत देवा पेल्या सेवेंत सदांच समर्पित आतां प्रस्तुत कारवार सांत अंतोन पिरगजीचो विगार उल्हासाची बोगणां घेवन बाब फेलिक्स लोबो आतां तुमचे मुखार. ओवर टू यू फादर फेलिक्स लोबो. उल्हासूंची उतरां उलोवंक म्हाका आपोवणें दिलां तरी फादर दिपकान म्हाका सांगलें भलायकी मागची 2 उतरां कित्याक आज आमी उल्हासूंची गितां उतरां म्हणटा तरी आमच्या आदल्या उडासा प्रमाणे कसल्या कार्यक्रमाक भलायकी मागची म्हूण ह्या आतां हांव कितें करनासा ताका आपयतालें. आतां ही भलायकी मागची उतरां खंयच्याय आमच्या कार्यक्रमार चलची. जो कोण भलायकी मागता ह्या उल्हासूची उतरां म्हणटा ताचे लागीं जायतें सांगूंक आसता आनी जे कोण आयकूंक आसात ती इदळूच आतां वर्दीचे मीस ह्या काजाराचे मीस आनी कसले संभ्रमाचे पयलेचे कार्यक्रम जावन उपरांत हे सांस्कृतीक कार्यक्रम जाता तितले दोन वेगळी विश करून इल्ले जेवण करून घरा वचूंक तयार आसतना जर भलायकेची उतरां तांणी अपेक्षिल्ल्याच्या की चड लांब जाल्ल्या वेळार आमची समेस्तांची भलायकी पाड जाता. ही भलायकी पाड जायनातली बरी. म्हणजे ही उल्हासाची उतरांनी जाय की उल्हास आमच्या नव्या फादर दिपकाक आनी आमकां समेस्तांक मेळचे बरी उलोवच्याक मोटव्यानूच थोडे ती सांगूंक देव कृपा दिवं म्हूण मागता. फळ जाय तर रुखा लागीं वचूंक जाय. तशेंच जेजू म्हणलो फळ आमकां मुरये मायेतावन मेळना म्हणटा सान बर्नड. आतां जेजू म्हणलें फळ मुरये मायेतावन आमकां मेळना म्हणटा जाल्यार मोरी माय जेजूच्या की वर्तीनी मोरी मांय कितें जावन आसा आनी तिका आमी कितें मान दिता जाल्यार ते सर्व जेजूक लागून कित्याक देव जावन आसा तिका रोसलेलो तो जेजू. तशेंच आज हांगासर आमकां हें फळ याजकपणाचें दिपक मेळ्ळां जाल्यार त्या रुखा लागीं आमी वचोंक आसा. आनी तो रूख कोण म्हणटा आसतना तुमी चिंतूंक पुरो तूं रूख जावन आसा म्हूण सांगून जेजूनी म्हणलें आसा बऱ्या रुखान बरें फळ वायट रुखांनी वायट फळ. तुमी चिंतूंक पुरो ताची आवय बापूय म्हूण एका लेखान वय आनी एका लेखान न्हय. वय कित्याक आमचो दिपक डेनिसाचो आनी मेटिल्टाचो पूत जावन आज हांगा याजक आसा. न्हय कित्याक निजायकी बरो रूख जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त आनी त्या रुखांतान जोडलेल्या साक्रामेंतांत मात्रिमोनी काजाराचो त्या काजाराचें फळ जावन आसा प्रथम फळ आमचो फादर दिपक. देखून आज दिपक एक बरो याजक जावन आमच्या दोळ्या मुखार आसा. कित्याक तो बरो याजक जावच्या पयले एक तो बरो भुरगो जालो आनी देखून तो सेमिनारीक गेलो आनी हो बरो भुरगो जावच्यान जबाबदारी आवय बापायची. तांकां हांव उल्हासीत आसतना आवय बापायची वळख तुमकां आसा. डेनिस लोबो इदळूच सांगलेलें आसा स्वागत करतना टायर टेक्निशियन आनी फार्मर कृषीक म्हण इदळूच सांगलेल्या प्रमाणे वस्तू सादो बळो आनी ताच्या तोंडार आसा सदांच नितळ हांसो. नितळ निर्मळ हांसो एकदम सदांच खालतो आनी मोगाळ. आनी ताची पत्नी मेटिल्डा फेर्नांडीस होम मेकर सारकें तें बिरुद घराणें करतेली आनी तिणें इतलें बरें घराणें केलां की आपल्या पती सांगाता तिचे तेग जण पूत अपूर्बायेचे तातूंत मालगडो पूत देवाच्या सेवेक याजकपणान समर्पण दिल्लो मात न्ही. ताचे 2 जण भाव आसात फादर दिपकाचे
डेन्झिल मनोज लोब हांगासर आसा आयकून उबे राव. तो हार्डवेअर टेक्निशियन जावन ॲश कम्प्युटर्स मँगलोर काम करता. आनी तसोच दुसरो जावन आसा डेल्विन मेलरॉय, हो मॅनेजर जावन लूम फायर सोल्युशन्स मँगलोर हांगासर वावर करता. तांचे मुखामोळ पळयत आसतना सगळ्यांचे कस तराचे दिसता. तितले मात न्ही, तांच्यो हांसोय हर एक फावटी तांच्या मुखामळार फादर दिपक जावं आनी ताच्या दोनी भावांचेर आनी ताचे की चड ताच्या आवय बापायचेर आमकां एकदम आकर्शीत करतात. कित्याक जेजून म्हणले प्रमाणे बागी नितळ अंतस्करणाची देवाक ती पळयतली. आनी आज याजक जावन आमचो फादर दिपक आनी देवान तांकां दिल्ल्या आपोवण्या प्रमाणे फुडें तांचो बेस विंचून काडचे हे दोग जण दिपकाचे भाव. हें एक कुटुंब आमकां नाजरेच्या कुटुंबा बरी आदर्श कुटुंब. कित्याक हांगा तावन आमकां जेजू क्रिस्ताचो प्रतिनिधी याजक आज फावो जाला. आनी एक विशेष संगत आमी हांगासर गांवांत दिवयेत ते जावन आसा डेनिस आनी मेटिल्डा DM. आनी हे DM तांचे तिनूय भुरग्यांच्या नांवांतूय आसा. व्हडलो दिपक मितेश DM आनी ताचे फाटलो डेन्झिल मनोज DM आनी ताचे फाटलो डेल्विन मेलरॉय DM. आतां कितें DM? डिवायन मर्सी जावन आसा आमकां ह्या दिसांनी मस्त पापसाहेबान जुआंव पावल दुसऱ्या उपरांत दुसऱ्या तावन आतां मस्त प्रचलीत आसचे. आनी आतांच्या काळार देवाच्या काकुळतीक चड महत्व दिवन ओतू दिवन हें देवास्पन वाडोवन आसा. देखून आमी म्हणयत डिवायन मर्सी दैवीक काकुळतीचो फळ जावन जेजूच्या पवित्र काळजांतान वळिल्ली ती दैवीक काकुळत ताचो फळ जावन ह्या जेजूच्या पवित्र काळजाच्या फिरगजेंत आनी ह्या जेजूक सांबाळिल्ल्या सांज जुजेच्या वाड्या तावन आयिल्ले हे कुटुंब आनी ताचे तावन उब जाला हो याजक जाय की देवाच्या काकुळतीचे एक वर्त देणे. ह्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता. आमच्या शंभरच्या फिरगजेंत इदोळ आतां 10 याजक जाल्यार वडोळ सांगलेल्या प्रमाणे केवळ ह्या एका याजकाची वर्द मात्र हांगाच जावचे तसले भाग आमकां फावो जाला. आनी ही जाल्ली वर्द साद्या मट्टार न्ही, इतल्या व्हड मट्टार इतल्या बरो अपुर्बायेन सगळे वेवस्थीत रितीन मांडून हाडन आनी अर्थाभरीत सेरेमनी जावन आनी ह्या सगळ्या कार्यक्रमा फाटल्यान फिरगज याजक आनी ताचे सांगता ह्या कुटुंबाची आनी तुमी गांवचे इतले बरे वावुरले आसात हें दाखोवन दिता ह्या वर्दीक तुमी निजायकी मस्त महत्व दिला. आनी देखून ही वर्द आज आमच्या ह्या फिरगजेंत ल्हानशी फिरगज लोक व्हड एक जात्रो कसो ना जाल्यार पूण जे कोण हांगा आसात बऱ्या रितीन भाग घेवन ह्या वर्दीच्या महत्वाचे समजोनी आसलेले तशे आमी जावन आसा म्हूण. फादर डेनिस आमकां आनी एक वर्ती संतोशाची संगत जावन आसा. सॉरी फादर डेनिस न्ही, तोय फादरच रियल फादर. ताचो पूत दिपक फादर तो आज आमकां एक धार्मीक वर्दीक गेल्ले आनी एक वर्त संतोश. कित्याक गेले ते वर्सा दिलीप आनी ह्या वर्सा डेनिस ना जाल्यार उरलेले 8 याजक आमच्या फिरगजेचे पुरा देशीचे आसले. आनी सकड एका देशीचे न्ही, थोडे मंगळूर कारवार हांव एक 2 जण आसा आमी आनी बिदर आसा आनी थंय हांगासर सामे देशीचे सैती मिशनरी जावन फादर हिलेरी आसा. पूण धार्मीक याजक कोण नातलो. आज आमकां वर्ती दादोसकाय कित्याक पवित्र सभेची ग्रेसकाय तितली आसा की केवळ डायसिजन प्रिस्ट केवळ धार्मीक प्रिस्ट म्हणून मात न्ही, सर्तीक मस्त आसा. आनी तशेंच आमचे मदें जायती सिस्टरांय आसात. 4 जण इदोळ जाल्ली आसात. पूण तस सांगता एक संगत आमी गांवांत व्हरूंक जाय. इतले बेगीन आनी आमच्या ह्या गांवांत आनी एक वर्द ह्या आनी एक नवो याजक येवचो ना. कित्याक म्हळ्यार आतां सेमिनारीन कोण ना.
आनी सेमिनरीक वेचे तसली भुरगीं आमच्या फिरगेजेंत कितली आसात हांव उलयना, कित्याक आज हर एकल्याक आसा एकच भुरगो ह्या भुरगें. देखून ह्या विशयांती आमी चिंतचें पडटा. बरें मागता आसतना आमी ह्या विशयांती चिंतूंक जाय उल्हासिताना. फुडें आमच्या फिरगेजितावन हो सांको देवीक आपोवण्याक वेचे बरी. आमच्या क्रिस्ती आवय बापायनी उदार जावंक आसा. केवळ आपणा खातीर एक पुतू एक धू देवा खातीर देवाच्या कुशे प्रमाणे जल्मा हाडून समर्पून जर देवान आपयल्या धाडच्या खातीर आमी उदारपणान सेवा दिवंक आसा. फादर डेनीस फादर तूं म्हणटा ताच्या बापायचें नांवच म्हाका येता, दीपक आसा देखून. फादर दीपक हांव अशें येता ह्या आमच्या डॉमिनिकन मेळांत देवान ताका विंचलेल्या आनी दिल्ल्या विशेश देण्या मारिफात एक डिफरन्स करतलो. सबार याजका पैकी तो याजक वय तें, आनी त्याच वेळार केवळ वय न्ही, ताच्या देवान ताका दिल्ली विशिश्टता आसा. त्या विशिश्टता प्रमाणे फादर दीपक एक विशेष सोम्याक समर्पून दिल्लो सेवक जातलो म्हूण. आनी हें विशेषपण हांव खंयच्यान पळयतां, हांव पळयतां हें ताच्या खालतेपणांत. हें खालतेपण कशें आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक जायते धर्म स्थापक आसात, पूण जेजू क्रिस्त एकलो मात्र संपूर्ण बापाच्या कुशेक खालती जावन आमचे खातीर तो देव जावन आसल्यार गुलाम जावन जीव अर्पून आमची सोडवण केल्लो. त्याच प्रमाणे फादर दिपकाची ओडदू आनी ताचे याजकी जिविताचे हे मिसांव आयच्या दिसा व्हडलो संभ्रम, फुड्या दिसांनी असलो संभ्रम आनी थोड्या वर्सां उपरांत राखूंक जाय दिसता ताच्या जुबलेवाक. पूण आमचे मदें माया मोग सोडून दी प्रत्येक जावन लोब कुटुंबांत. आमच्या कुटुंबांत एक याजक आसा म्हणटा आसतना आवय बापयनी जाय की आपूण याजकाची आवय, आपूण याजकाचो बापूय म्हूण तांणी तांच्या जिविताचेर एक विशेष नदर आसून त्या प्रमाणे जिवंक प्रयत्न करता. तशेंच ताची भाव भयणी आनी कुटुंबादारां देखून ताच्या ह्या याजकीपणाचो फळ सगळ्या ताच्या कुटुंबाचेर पडोवन तो याजक आसा म्हणल्या खातीर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान लोबांच्या कुटुंबांत येदोळ आसले युनिटी आणखी वाडोवन दी, सोडून दी आनी लोब कुटुंबांत हांवन फुडें आनी तशेंच आमच्या शंभर फिरगेजीत हांवन फादर दिपकाच्या बऱ्या प्रेरणा दावनी सबार याजक उबदेवन येवतीत ताका बरें मिसांव डॉमिनीक मेळांत मागता. आनी सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या बेसांवांनी बरलेले ताचे याजकी जिवीत ह्या संवसारांत सोमिया जेजू क्रिस्ताची वळख सत आनी बरेपण परगटून ती म्हूण सांगून भलायकी मागची म्हजी बरेपण मागची उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. पाद्र्या बिपलें इल्लें नांवांत घुस्पडल्यारी डेनीस आनी दिपाक म्हण इल्लें घुस्पडल्यारी सगळ्या कुटुंबांत DM आसा. बाप दीपक, आपल्या नांवा प्रमाणे तूं आज परजळताय, आज सोंपताय. देवाचो परजळ तुज्या मुखामळाचेर आज परजळून आसा. त्या देवाचो परजळ तुज्या मुखामळार सदांच परजळून आसूं दी म्हणून बरें मगोन चियर्स म्हणल्या मानादीक बाग फेलिक्स लोबो तुमकांय चियर्स. अभिनंदन. तुमच्या हातांत ग्लास असल्यार आतां खाली करचो. आज लोबो गेल्या कुटुंबाक व्हरतो संतोष, आज दडतो संभ्रम लोबो केल्या कुटुंबांत. कोणी सांगूंक शकता की फेब्रुवारीच्या 15 तारखेर मानेस्त डेनीस आनी मानेस्तीन मेटिल्डा पाद्रेबाच्या डॅडी मम्मीने आपल्या लग्न जिविताची 30 वर्सां मोतयोत्सव आचारसिलो. आमी एक घडीभर ताळयो पेटोवन तांकां शबासकी पेटया. आपल्या काजारी जिविताच्या त्या जिवनांत देवान तांकां 3 फळां फावो केल्यात आनी त्या 3 फळां पैकी मालगडे
फळ देवाक दिल्ले शाबासकी आज तांकां फावो जाता. उदार मनान देवाक तांणी दिला वर्तो संतोष आनी तो संतोष तांच्या मुखामळार आज दिसून येता. आनी हो संतोष पुताक मान करतना दोडतो जाता म्हणटात आज ती दोगांय. तर गळाय कित्याक मानेस्त डेनिस आनी मानेस्तीन मेटिल्डा तुमी दोगांयनी घेवसो हाती सोबीत फुलांचेलो मोगान सजोवसो पुता गळ्या बरी देव मोगासो मालो. आणि ह्या वेळार तांच्या दोगांय पुतांनी डेन्सिल आनी डेल्विनान सांगात दिवचे. आमच्या तळ्याचो आवाज लोबो केल्या कुटुंबांत तेग सोबीत तरणाटे एकलो यासाक जाला आनी दोग जण आपले मुखलें जिवीत बांदूंक सांगातीन सोदून आसात. आतां ते म्हणटात डॅडी मम्मीन 30 वर्सां लग्ना जिवीत बऱ्यान ती जियेली आनी आमकां मोग त्याग सॅक्रिफिसान आमकां व्हड केलो. आनी आज ते तांचे सुपुत्र त्रिमुर्ती आज सांगतात आमकांय तांकां अभिनंदन पाठय जाय, तांकां शाबासकी पाठय जाय. तर हांव ह्या त्रिमुर्ती बाब दिपक, डेल्विन आनी डेन्सिल तुमी मुखार येवचे. आपल्या मोगाच्या डॅडी मम्मीक फुलांच्या जलांनी सोबोवचें. डेनिस आनी मानेस्तीन मेटयला तुमकां शाबासकी. 30 वर्सांचे लग्न जिवीत मोत्योत्सव ह्या सुंदर बरें आमी तुका अभिनंदन पठयता. आमच्या तळयाचो आवाज तळयांत इल्ले कंजूसी जाता म्हूण बगता म्हाका. थोडशा भूक लागता की म्हूण. Thank you. ಕನ್ನಡಂತ ಏಕೆ ಸಂಜ್ಞೆ ಅಸ ತನಗಾಗಿ ಅರಳುವುದು ಹೂವಲ್ಲ, ತನಗಾಗಿ ಬೆಳಗುವುದು ದೀಪವಲ್ಲ, ತನಗಾಗಿ ಬಾಳುವುದು ಬಾಳಲ್ಲ. ವೈ ಏಕೆ ಯಾಸಾಕ್ आपणा खातीर जियेना, आपणा खातीर जोडोवन उजवाडपाक कळना आनी आपणा खातीर फुलोवन सोबना. आनी आज बाब दिपाक एक डॉमिनिकन यासाक जावन हेरां खातीर जियोवच्याक, साबारांक उजवाड दाखोवच्याक आनी संवसाराक परबोळ दिवच्याक डॉमिनिकन वर्तांत फुललें एक सोबीत फूल जावन आसा. आज डॉमिनिकन मेळाक निजायकी वर्तो संतोष असो, संभ्रम असो दीस. आज आतां ह्या घडये आमचे डॉमिनिकन भवनांत जाल्यार मिसाचेर आसले आनी हो संतोष उतरांनी व्यक्त करूंक आमचे संगी आसात आमचे डॉमिनिकन मेळाचे प्रांतीय वडील बाब प्रसाद जॉर्ज. कोंकणी उलोवंक येना तरी संतोष व्यक्त करूंक भाशेची गरज ना,
काळीज आसल्यार पुरो म्हणचे ते आज आमच्या नव्या याजकाक उल्हास पाठोवंक मुखार सरल्यात. आतां डॉमिनिकन प्रोविन्शियल बा प्रसाद जॉर्ज तुमचे समोर. ओवर टू यू फादर प्रसाद जॉर्ज. Very Reverend Father Deepak, fathers, parents, daddy, mummy, all the family members of Lobo family, relatives, friends, this is a very happy occasion for all of us. First of all, I thank God for the gift of the person of Deepak to the church and to the Dominican order. He is a wonderful person, a very dynamic person full of ideas, very active and willing to do any kind of work, and that too efficiently and with commitment. Thank you for the gift of that kind of a person from your family. Among the three brothers, you have given one to the church, to the specific work of the service of the church. All of you are serving the church in one way or the other. A person who is committed, who has committed his whole life for the church and for the order of preachers. Thank you very much. A vocation to priesthood is a sign from God, a multiple sign of God's continued presence, His care for the church, and His plan for the church. He is saying through the person of Deepak today that I will bless you. I will continue to bless you. I will continue to break the word of God through him for you. I will continue to offer prayers and sacrifices on your behalf through him. I will continue to be a pastor, a shepherd through him. Dear brothers and sisters, please do pray for him. The Dominican order rests on 4 pillars of prayer, community life, study, and apostolic work. Please continue to pray for him that he may be committed to all these to the end of his life. May the Spirit be upon him all through. Thank you very much for the gift of the second Dominican. Last year we had the ordination. Of course, it was in Mangalore, and here in this place, this is the first ordination. So thank you for all that you do for the church and continue to do. And we pray that more and more people may come forward to serve the church in different ways, in different places. Thank you very much. सौर डोमिनिकन याजक भाऊ भयणी तर्फेन नव्या याजकाक उल्हासिल्ल्या बा प्रसाद तुमकांय आमचे अभिनंदन. थँक यू फॉर द प्रसाद फॉर युअर वंडरफुल एनकरेजिंग वर्ड्स. हांव जावन आसा बरो गवळी आनी म्हज्या शेळयांक हांव वळखतां. तांच्या नांवान हांव तांकां आपयता म्हणून जेजून सांगलें. फिरगज याजाक एक गवळी आपल्या हर एक कुटुंबाक हर एक व्यक्तीक तो जाणा आसचो आनी चड न्ही चड जेजूच्या मोगान चलोवन प्रयत्न करचो जेजूचो म्हणयारी. पिरगजीचो रुपयोत्सव आचरचोच्या ह्या वर्सा आमकां एक भोव सोबीत तालंतावत धार्मीक याजाक मेळ्ळा म्हणून संतोशाच्या उमळ्यान आज भरला. दोग डोमिनिकन याजाक 100च्या पिरगजेक व्हडतो संतोश तांकां जाला आनी ह्या संतोश आमी आज पळयता. सर आयोजन तांणी केलां आनी आज ते म्हणटात बाप दिपाका विशयांत उलयचे, तांकां उल्हास पटयचे आनी बरें मागचे. आतां हांव मानातीक बाब संतोष डिसोजा ह्या पिरगेचो विकार तुमकां मुखार आपयतां. हो वेळ तुमचो नव्या याजकाक उल्हास पटोवचो. विनंती करता फिरगज गवळी परिशदेच्या सर संध्यांनी हांगासर मुखार येवच्याक थोड्याच वेळान हांगासर
फिरगेचे तर्फेनं नव्या ह्या जाकाक आमी उल्हास दिला दयकरन सर गोळी परिषदेच्या संध्याने हांगासर लागशिल्ल्या मुखार येवचें. वेदीचेर हजर आसच्या आयचो केंद्र व्यक्ती फ्रेश पद्र्याब मनादीक बाप दीपक लोबो, दोमानीक मेळाचो प्रांतीय वडील ताचो प्रोविन्शियल मनादीक बाप प्रसाद जॉर्ज, आमच्याच फिरगजेचो मनादीक बाप फेलिक्स लोबो. ह्या फिरगजेंत 7 वर्सांची अपुरबायेची सेवा दिवन प्रस्तुत एलियार पदव फिरगजेंत सेवा दिवन आसचो मनादीक बाप फादर जॉन, तशेंच आमच्या नव्या याचकाची आवय बापय मानेस्त डेनिस लोबो आनी मानेस्तीन मेटिल्डा लोबो. मोगाचें नांव आज आमच्या शंभूरच्या फिरगसकारांक एक वर्तो संतोशाचो आनी संभ्रमाचो दीस म्हूण हांवें सांगिता. आमच्याच मदलो आमच्याच फिरगजींत ल्हान व्हड जाल्लो सांजुजे वाड्यांतल्या लोबो गेल्ल्या कुटुंबांतलो मनादीक बाब दीपक लोबो आज देवाची आल्तार सोडोंक शकला आनी आज एक सोबेत ह्या जाग जावन हांगासर ह्या वेदीचेर सोंपता. हांगासर जमलेल्या समेस्तांच्या नांवे तांकां हार्दिक उल्हास पटयता आनी कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. थोड्या म्हयन्या आदीं फेब्रुवारीच्या 8 तारखेर आमच्या फिरगजीचो रुप्योत्सव सिल्वर जुबली आमी हांगासर आचरण केलो. ह्याच सुवाळ्यार आमच्या फिरगजींत आमच्याच मदले एकल्या तरणाट्याक व्हड दिसो संस्कार मेळचो आमकां व्हडा अभिमानाचो एक संगत जावन आसा. जायतीं देवापणी आमच्या ह्या ल्हानशा फिरगजीतावन फुडल्यान बाप दीपक आमच्या फिरगजीतावन हो दावो याजक जावन आसा. ह्या वेळी उल्हास पटोवंक कशी व्हरता बाप दीपकाच्या आवय बापायक मानेस्त डेनिस लोबो आनी श्रीमती मेटिल्डा फेर्नांडीस. आपल्या पयल्या भुरग्याक तांणी देवाच्या सेवेक समर्पण दिला. रुखांतलें पयलें फळ केदाळाय गोड आसता, तें गोड फळच देवाक तांणी समर्पण दिलां. एक भोव अपुरबायेचें देवबिरांचें तिजें कुटाब म्हूण हांवें सांगता. डेनिस समाक आमी केदाळाय आप्पा दट्ट म्हूण आपोवचें आनी डेनिस समाच्या तोंडार आप्पा दट्टूच्या तोंडार केदाळाय एक भोव अपुरबायेचो अमृक्य हांसो. केदाळाय वचा केदाळाय उलया, पयलें तो हांसो दिता मागीर उलयता आनी कोणी पॅच जाल्यार तांकां तो क्षमा करता. जर तर कितें इल्लेशें हुरूप जिवितांत केल्लें उणें जाल्यार इल्लें बेजाराय जाल्यार फकत ताचे लागीं गेल्यार पुरो, ताचें हांसोच सगळें सारकें करूंक शकता, सगळें पॅच घालूंक शकता. हें ताचें हांसो. तशेंच ताचे सांगात आसा ताची मोगाळ पतीन श्रीमती मेटिल्डा फेर्नांडीस, तिचें एक कालतें उलोवणें आनी एक अमृको हांसो. तशेंच हे दोग जाण एकलो ह्या तरबेतीक सेमिनारींत भरती जावन थंयसर ह्या जावकी तरबेती जोड नासलो, पूण दोग जाण हांगासर केदाळाय हांगासर आसले. एकलो डेन्झील आनी एकलो डेल्विन. हे भुरगे 8 वरां उपरांत मेळनात. ती कशी येरे म्हळ्यार मम्मी राखता वादर तेर्स आसा वादर वय तितलें एक देवबिरांचें जें कुटुंब ह्या भुरग्यांक त्या रितीन ताणें वाडयलां. ल्हान आसतना हे तिगी भुरगे हांवें सांगलें आयकलां केदाळाय सदां मिसाक येताले की आनी आतांय घरा जायते वावर आसा, काम आसा, सकाळीं गोरवांक तण हाडूंक आसा, तरीकी एक वावराक वचूंक आसा जाल्यार एकलो ना एकलो सकाळींच्या सदां मिसाक हजर जाता. आनी तो आमकां कळीत जाता कितलें देवबिरांतीन वाडलें कुटां म्हणून. देखून सोमयान म्हणलें आसा बरो रूख
बरें फळ दिता. उल्हास पाठोवंक अशें येता आज डॉमिनीक मेळाच्या वडिलाक मानेस्त प्रसाद जॉर्ज तशेंच ह्या मेळाच्या सर याजकांक नवो याजक तुमच्या मेळाक आज फावो जाला. बाब दिपाक एक हुशार याजक म्हूण सांगूंक हांव खोशी व्हरतां. गेल्या त्या वर्सा हांव ताका मेळिल्लो पयले फावटी आनीक ताच्या उलोवण्यांतच कळीत जाता एक बरो याजक या बरो हुशार मनीस. आनीक देव कोणाची व्हड जावन हांगासर आयिल्लो. हांवें एका इतारा सांगलें ब्रदर शर्मा सांगीत की जायत वदा इतलें एक सुलाबायन इतल्या बेगीन जाप दिल्ली हांवें येदोळ आयकोना. आनीक हांवें चिंतलें कांय इल्लेशें तयार करून येतलो पूण परफेक्ट बोव आपुरबायचो शर्मा हांव त्या दीस. आनी त्या दीस फादर बाबा सांगलें आसा फादर ब्रदर तुजो शर्मा हांव बरो जालो. आनी अशें एक हुशार बरो तालेंतवंत एक याजक डॉमिनिकान मेळाक मेळ्ळा देखून हांव ताका उल्हास पाठोवंक अपेक्षिता. बाप दिपक सबार वर्सांत हांव न्हू तुमी आशिल्लें एक सोपाण आज तुमच्या जिवितांत जारी जाला. याजकपणो एक देणें तातूंत जायती दादोसकाय आसा पूण तशेंच सांगत आसा जायते कश्टी आसात. थोडे फावटी लोक तुजे विशयी बरें उलोवंक पुरो शाबासकी उलोवंक पुरो तशेंच जायते फावटी दुरसोणें आयकूंक मेळटलें. देखून लोकांक हांवें खुशी करी जाय लोकांनी म्हाका बरो म्हणूं जाय हें चिंतून कितें जियेनाका. बगार देवाक मानून हांवें जियेत जाय देवाक हांवें खुशी करी जाय असो जाल्यार चिंतपांत जियेशी जाल्यार एक यशस्वी बरो भाग्यवंत याजक तूं जावंक पावतलें. तुजी दिश्ट सदांच जेजूचेर दवर खंडीत जावन तोच तुका हात धरून सांबाळटलो. तुका सर बरें मागता देव बरें करूं. आतां फिरगेच्या तर्फेन आमी समेस्त फिरगज गोवळे परिशदेचे संदे पद्रेबाक शॉल घालून ह्या दस्तिका दिवन आमी आतां उल्हासितल्या सर गोवळे परिशदेचे संद्यांनी सांगता हांगा मुखार येवचें. नवे याजकाक आमी ह्या दस्तिका उगडासाची काणीक दिवन आमी सन्मान करतले. ह्या हाचेर थोडीं उतरां आमी बरयल्लीं आसात तुमचे मुखार वाचून सांगूंक खुशी व्हरता. सोमयान तुमकां आपयलें ताचो शिस्त जावं ताणें तुमकां विसलें ताच्या शेतांत वावरूंक याजक जावन अभिशेक केलें लोकां खातीर बलिदानां भेटोवंक विसलो जावन तें लायलें देवाची महिमा लोकांक वांटूंक देवाची बेसांवां लोकांक वांटूंक. सगळ्या काळजांत सोम्याचो मोग करा सोम्याची बरी खबर उर्बेन प्रगट करा. सक्रामेंत वांटून लोकांचो बोवार्थ तीर्थ करा. सेवेच्या जिणयेन दुबळ्या धाकट्यांक मोगान सांबाळून व्हरा. संतोशाच्या उमाळ्यांनी तुमकां उल्हास पटयता आमचो पाद्र्याप म्हूण सांगूंक अभिमान भोगता. तुमच्या फुडल्या मिसावान सर बरें मागता. देव तुमकां सदांच राखो आनी सांबाळूं म्हूण आमी आशेता. आमच्या तळयांचो आवाज
हांवें सांगलें फिरगस विगार ह्या फिरगजीचो गवळी म्हणून 100 गवळी जावन ते ना केवल शेळयांक वळखतात पूण 100 आसल्या सर पत्रांक रुखाक आनी सगळ्यांक वळखतात आनी तांच्या उलण्या संगी आमकां कळीत जालें ते न्ही जावन ह्या फिरगजीचे गवळी जावन आसात. बाप संतोष डिसोजा उल्हासाच्या उतरांनी नव्या ह्या सकाक अभिनंदन पटयल्ल्या तुमकां अभिनंदन. देव बरें करूं. आमचो विगार मात्र न्ही आमी नव्या ह्या सकाक ल्हान प्रायतावनूच भुरगो आसतनाच ताका वळखता. आमकां इतलो अभिमान भोगता की ते आमचेच म्हणून 100 पिरगेचें कोयार तयार आसा. आतां कोयार पंगडान मुखार येवचें आनी नव्या ह्या सकाक तांच्या गितां द्वारे उल्हास पटोवचें. संभ्रमाचो दिसो आयचो आमी सर्व मेळून करता दाबाचो उल्हास पाठयता तुमकां मोगाळ बाबा ह्या तुमच्या वर्तीच्या संभ्रम वेळार. व्हड संभ्रमाचो दिसो आयचो आमी सर्व मेळून करता दाबाचो उल्हास पाठयता तुमकां मोगाळ बाबा ह्या तुमच्या वर्तीचा संभ्रम वेळार. उल्हास उल्हास तुमकां रास उल्हास तुमकां देवा पवन्याक तुमी फाळो दिल्ल्या. उल्हास उल्हास तुमकां रास उल्हास तुमकां आमचे फिरगज ह्या जाल्ल्या. जोरान तळयोंचो आवाज. उल्हासाच्या गितान नव्या सकाक उल्हास पटयल्ल्या ह्या पिरगेच्या कोयाराक अभिनंदन शबासकी.
100 पिरगेंतले आदले विगार बाब जॉन डिसोजा आज आमच्या संगत आसात. देव आपोवण्याचें बी बाप दिपकाच्या काळजांत ओंपल्ले सेमिनरीचे वाट दाखयल्ले जू हांव बाप्तिस्त ते जावन आसात. मूर्ती चिಕ್ಕದಾದರೂ कीर्ती ದೊಡ್ಡದು तांची. आपूण ओंपल्लें बी किर्लोन व्हड रूख जाल्लें पळोवन संतोष पावतात आनी ह्या संतोशाच्या उतरांनी वर्णूंक आज मुखार सरल्यात. बाब जॉन डिसोजा तुमी मुखार येवचें आनी नव्या याजकाक उल्हास पटोवचें. वेदिरसच्या आमचो नवो याजक मनादीक बाप दीपक मितेश लोबो, ताची आवय बापय श्री डॅनिस, श्रीमती मेटिल्डा, फादर संतोष ह्या फिरगेचो विगार, तशेंच तांचो प्रांतीय वडील फादर प्रसाद, फादर दीपकाचो बापल्यो फादर फेलिक्स, हांगासर सकल आसच्या याजकांनो, धर्म भयणीनो, फादर दीपकाच्या कुटुंबागारांनो, सैर्यानो, पयल्या सुवातेर तुमकां समेस्तांक वंदन करता आनी मागता. कितले उलोवचें म्हूण कळना म्हाका, मोठे उलोवंक सांगलां. एका वर्साक 1 मिनट काण गेल्यार 7 मिनटां जातात. हांव हांगासर येता आसतना फादर दीपक, पयले दीपक आसलो ताका आपोवचें दीपा म्हणून ताच्या मम्मीन मोगान आपोवचें दीपा. तशेंच ताचो भाव डेन्झिल आनी भाव डेल्विन हे प्रायमरींत शिकतेले. फादर संतोष हांव चिंता फादर दीपक हायस्कुलांत आसलो कोणा. आनी तुमी दोळ आयकल्ल्या प्रकार ते सदांच मिसाक येतले. 6:30 वरार हांगासर मीस आसले. सद्दां येतले. एक दीस सुका नासतना पावस जावं दी, आवड येवं दी, गडगडो येवं दी, हांगासर तयार आसतले. एक दीस विचारलें हांवें, कशें रे तुमी सकाळीं उठोन येतात, दुसरी भुरगीं येनात, कशें तुमी येता, कशें मन येता तुमकां तितले उठोंक म्हणून, आनी कशें सादी जालें म्हणून. आनी फादर दीपक म्हणलो, एक दीस पयलेचो विगार मनादीक बाप मॅक्सीम पुट्टाडो देवा दिन जाला, ताका ससनाचो विशय मागता. तांगेर सांजेर गेल्ल्या वेळार सांगलें की रे तुमी सदांच मिसाक येजे सकाळीं उठोन म्हणून. उपरांतल्या दिसा आरंभ केल्ले मिसाक येवंक आजून ते मिसाक येवनूच आसात. वर्ती उर्बा तांची वेदी सेवा करची भोव आपुरबायन, खंयच्याय रितीची आळसाय ना. भोव आपुरब्याच्या रितीन तांचें काम ते करनासले, आल्तरेची सेवा करनासले. आनी तेगी जण भुरगीं, एकलो दीपक मितेश लोबो DML उडोल फादर फेलिक्स हांणी सांगलें. ताचे उपरांत डेन्झिल मनोज लोबो DML, ताचे उपरांत डेल्विन मेलरॉय लोबो DML, तेगी DML. आनी तांकां तांच्या सांगात्यान थोडे तमाशे करचे आसा DMLाक. आनी ह्या DMLचे मूळ ह्या पाळ खंय आसा गी म्हळ्यार डेनिस मेटिल्डा लोबो. तेन तावण ते मेजर, हे तांचे मायनर दिके, आनी तेन तावण हे येता. आनी तांचे ते हांवें पळय साहित्य गुण पळयल्ले. हे दोळस तुमी आयकल्यात. ताका सकडागी हांव हे नवला अंचाने म्हूण सांगता, कित्याक कितें अपुर्ब्याच्या त्या कुटुंबा विशयांत तांणी विवारशिलां. ल्हान आसतना ही भुरगीं खंतारा म्हणटले की आतां म्हणटात, आतां आवाजांतरां कळटात. आज डेल्विनान किर्तन गायलें मिसाच्या वेळार. आनी हाचें मूळ खंय आसा तांच्या भुरग्यापणार आसा. ल्हान आसतना भुरगीं जावन घरा आसतना खंतारा म्हणटाले तेगी जाण इन्स्ट्रुमेंट प्ले करतले की. आनी ल्हान आसतना घरा व्हडल्यान खंतारा म्हणची इन्स्ट्रुमेंट कान घेवन तांचे इन्स्ट्रुमेंट कानाक कळीत आसा की तुमकां वाटली, बोशी, तोपले, गोबले, ताटे, पाटे, लोटे, मोनय, कुळेरा हे सकट कान घेवन तांचें म्युजीक खंय एक दीस. आनी होम मिनिस्टराच्यो गाडी आयल्यार कान घेवन पुरो आमचे काय. आनी ते वेळार व्हडल्यान खंतारा म्हणची. आनी फादर दीपकान म्हजे लागीं म्हणलें ल्हान आसतना तो,
हांगा असले वेळार तांणे एक कंतार अशें आसलें की ताणें म्हणचे ये सर्वेस पोरा कट्टी रचणारा मनशा करणारा महिमान तुका मस्त वर्सां अशें ये सर्वेस पोरा कट्टी रचणारा काही मागीर थोडे वर्सां उपरांत कळ्ळें की ते कट्टी रचणारा न्हय सृश्टी रचणारा म्हणून मागीर कळ्ळें म्हणालो. अशें म्हणटा आसतना कितें तांचो व्हड विशय न्ही तो कट्टी रचल्या त्यात रचणारा आनी सृश्टी रचल्या नारळाचो रचणार एकच सृश्टेचो रचणारी एकच आनी तूं कितें हेरेजी ना थियोलॉजीक कितें आड वचना पूण त्या वेळार कितें बेळे आसरी मळे केली म्हणटात पळय त्या दिसा तांणी घरा कंथारां म्हणली ती आतां कंथारिस्त जाल्यात वाटली तोपले बरं कान गेले आतां म्युजिकाची रियल इन्स्ट्रुमेंटां कान घेवन कंथारां घेतात देखून तुमचीं भुरगीं घरा कितलें लावटे ताट्टे बरं कान घेवन बोडोवन म्हणटी जाल्यार तांकां प्रोत्साहन दियात तांकां धांवडय नाकात तशेंच वणतीर कांय गिच्ची ती जाल्यार आपलें धांवडय नाकात ते मुखले आर्टिस्ट जावन की पुरो देखून हे सगळे संगत्यो मतीन दवरचे बरें. आनी दुसरी एक संगत सांगूंक आसता ताच्या माम्मीन आनी पाप्पान बरें शिस्तेन ओड केलां ओडला आयकलें तुमी त्या शिस्तें पैकी एक वेळाचो महत्व वेळार घरा येवचें ताच्या माम्मीचें कट्टप्पण आसलें इतल्याच वेळार केलोंक गेल्या ग्रावंडांत पाटी येवचें म्हणून 6 वरां की 7 वरां म्हाका कळीत ना पूण त्या वेळार हांव कन्सेशन ना कितें कॉम्प्रोमायज ना त्या वेळा भितर हेजेस देखून ग्रावंडार खेळटा आसतना तांकां 6 वरां कळटलें ते बास्साचो आवाज आयकतना कळटा तांकां देखून धाकट्यान म्हणचे दट्टू दट्टू वेळ जालो दट्टू दट्टू म्हणटा आसतना कळ्ळें तेगी उठोन गेले कितले ओवर बाकी आसून दित कितले बॉल बाकी आसून दित हे सिदा उठोन गेले कोण खेळ्ळ्या खेळ मुंद आशिल्ल्यार हे सिदा उठोन गेले. ही जावन आसा शिस्त मागण्याची जावंक पुरो वेळार पावची जावंक पुरो भुरगेपणार शिकयल्लें कितें आसा बळें ते जिनियेचो एक वांटो जाता भुरगीं आसतना स्विकार करून ते कश्ट मारतात पूण कितें तांणी पाळ्ळा जिनियेचो वांटो जाला देखून आजुनूय ती भुरगीं तांचे शिस्त पाळण आसात हे सादी जालां तांच्या आवय बापायच्या प्रोत्साहा वरवीं देखून आवय बापायनी तांच्या भुरग्यांक ल्हान आसतना शिस्त दिल्यार ती तांकां खंडी जावन उपकाराक पडटा. आनी एक दुसरे विशय कितें सांगल्यार ते गिजान कुशाली उडत सांगलें आयकलें तुमी तांच्या उलोवणे विशयांत हास्या विशयांत आनी तमाशें करचें आसलें हांवें तांकां ल्हान आसतना तांणी ल्हान आसतना हांव ल्हान आसतना न्ही तांणी ल्हान आसतना ताका तमाशे करचे आसले आनी दिपाका गेले चड तमाशे करचे आसले आनी ताका राग येतालो थोडे फावटी इल्ले चड तमाशे केल्यार आनी तमाशे करतना 2 फावटी ताणें म्हाका जोर केला आतांय उडास आसा ताणें जोर केलो ताका थोडे फावटी हांवें उडासा काडचें उडासा काडतना आतां हांसना तो आतां हांसता जोर करिना आतां जोर करिना कित्याक म्हळ्यार आतां हांव तसो विगार न्हय न्ही देखून आतां म्हाका तो जोर करून हांसचें मात आनी ताचे लागीं केदां हांवें विचारचें आसा दीपा नाना येपा म्हणून दीपा नाना येपा म्हणून तो म्हणटा उंडू उंडू अंते टायम उंडू म्हणून उंडू उंडू अंते टायम उंडू ल्हान आसतना ताजे उपरांत तो खंय एका नाटकाक गेलो खंय नाटक गेल्ले कडेन एक कितें गोंयच्या कोंकणीचो नाटक ताचे एक डायलॉग मतीन दवरून आयला तो ताजे उपरांत हांव ताचे लागीं विचारता दीपा दीपा नाना येपा म्हणटाना ताणें म्हणचे को को के की ते जा ते जा ते जा को को के की जा ते जा म्हळ्यार कोणा कोणाक केन्ना केन्ना कितें कितें जावंक आसा तें जायजेस कोणा कोणाक केन्ना केन्ना कितें कितें जावंक आसा तें जायजेस आज कितें जावंक आसा तें जालां फादर दिपकाच्या जिणेंत एक ह्या जाग तो जाला ह्या जाग जावन परजळटा बारीसो बीत दिसता सर्गीसो एक आंज येवन बसले बरें दिसता तांकां उल्हास पटयता आनी सडीत उलयना फ्रिगेजंत देवा पळोवणी फ्रिगेजेच्या कुटुंबाच्या भावार्थाचें प्रतिफलन म्हळ्यार आरशांत उजवाड प्रतिफलन जाता फ्रिगेजेचो भावार्थ देवा पळोवण्यान ती
प्रतिफल जाता मस्त देवापण तुमी आयकलें तितलें श्रेश्ठ आसा तांकां आनी मुखार कितें येता ती कळीत ना म्हाका ल्हान भुरगीं दिसानंत असली व्हड हांगासर पळयतना भुरग्यांक एक प्रेरण मेळटा थोडे फावटी प्रेरण मेळोवन दी हांगासर अशी ल्हान ल्हान भुरगीं थोडीं आसात सड्ड दिसानंत प्रेरण तांकां लाबोवन दी आनी मुखल्या वर्सांनी देवाक पावण्याक ती पाळो दिवन दीत म्हणून आशेता आनी फादर दिपाकाक नवे येजकाक उल्हास असो व्हडलोसो आज वालोवन येता आवरूस वालोवन येता फुलांचे जेले गुलाब तांकां मेळ्ळ्यात आनी उल्हास पटयता आसतना तांकां एक हांव सांगूंक कशी आशेता आज गुलाब मेळ्ळ्यात बरीं बरीं उतरां आयकूंक मेळ्ळ्यात म्हाका अर्द मेळ्ळ्या दिसाचें उल्हासूचें कार्य आसलें त्या कार्याच्या वेळार म्हाकाय अखेरेक उलोवंक आसलें त्या वेळार हांवें उलयल्लीं उतरां अशीं आसात आज तुमी म्हाका गुलाब दिल्यात जेलें घाल्यात बरीं बरीं उतरां सांगल्यात मुखल्या म्हज्या जिवितांत गुलाब सुमेलचे नांत जेलेस मेळचे नांत गुलाबाचे कांटे मुखल्या दिसांनी मुखल्या वर्सांनी तोपोंक पुरो आज उल्हासाची उतरां मतीक संतोश दिवची फाल्यां बेजारायची दुखाची निरुत्साह करची प्रोत्साहनांतली असली उतराय आयकोंक मेळोंक पुरो म्हूण हांवें सांगलें देखून त्या म्हज्या कितें वोटप त्या हांगसर जुबले करता 29 वर्सां आदी हांवें सांगिल्लीं ती उतरां आज दिपाकाक हांव उडासाक हाडटा गेल्ले कडेन सकडी बरेंच मेळचें ना आशिल्लेंच मेळचें ना सवलत ह्यो सकट आसची नात देवाचें मिसांव करता आसतना आमी जाणाव एक गडगड आयल्यार 7 दीस कारेण ना एक वार आयल्यार पावर कट्ट वायर कट्ट नाल्यार खांबस काट्ट करेंट आसतना कसली परिस्थिती मेळटा म्हणून आमकां सांगूंक सादिना पूण दिपाक तुजे लागीं आसा कोंत मोरयेची भक्त कोंताची सकत बळादीक मोरयेचेर पातयेणी दवर न्हू तुज्या पात्रोणाचेर भरोसो दवर न्हू जेजूचेर भावार्थ दवर न्हू जिणेच्या तुमच्या याज्याकी जिणेंत संतोश आनी तृप्ती तुमकां मेळोवन दी म्हूण हांव आशेतां आनी म्हजी 2 उतरां अखेर करता परत सगळ्यांक देव बरें करूं कट्टी रचणाराक आज सृश्टी रचणार केल्ल्या दिपाकाक आनी ह्या जावन सोबच्या दिपाकाक अभिनंदन पटयल्ल्या मनातीक बाब जॉन डिसोजा तुमकां अभिनंदन देव बरें करूं तुमचे बरी हांव एक मनीस तुमचे सांगता हांव एक क्रिस्तांव तुमचे पासत हांव एक आज यासाक म्हणटा बाप दिपाक आनी हो यासाक धांवूंक सभारांनी म्हाका आदार दिला सभारांनी म्हाका प्रोत्साह दिला सभारांनी म्हाका कुमोक केल्या म्हजी पार्थ पडल्या आनी आज उपकाराच्या आठवण्यांनी उपकाराच्या बगण्यांनी आज ते भरल्यात मगाळ ह्या जाका हो वेळ तुमचो काळजाची बगणां उसारचो आतां तुमी मुखार येवचें आनी समेस्तांक दिनवास पाठोवचें मोगाचेनो ಎದುರುಸ್ ವೇಳು ಸಲ ಅಥವಾ ವರ ಒಂದು ಕಾಲು ಜಲೆ ಅಂತ आणि आतां जेवण दिल्यार इल्लें लेट दिल्यार वेळ वेळच देखून म्हजी ज्यो उतरां आसात कितें कट शॉर्ट करना आसा तशींच सांगूंक आशेता म्हजो जीव सरेस्पराची अडवी घेता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारो खातीर संतोशान उरता ही उतरां जेन्ना सरेस्पर देवान मोरयेच्या जिवितांत महत् कार्य केल्ल्या वेळार उसारलीं जावन आसात आज म्हज्या जिवितांत सरेस्पर देवान महत् कार्य केल्यांत ना फाव जाल्ल्या म्हाका डॉमिनिकान मेळाद्वारी ह्या जागी आपोवणे फाव करन ताच्या मिसां परगटूंक अभिशेक केला म्हणजे सक्ती वतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान ताणें म्हाका तासो सेवक जावन विसला त्या लायलायन मागला ह्या पासत पयल्या सुवातेर म्हज्या काळजाच्या गुंडा येता हांव देवा बापाक अर्घन दिता आनी ताचो उपकार बावरता वेदिराजच्या म्हज्या मोगाच्या आवय बापाय डॉमिनिकान वर्तीच्या भारत प्रांतीयचो वडील मानदीक बाप प्रसाद जॉर्ज आमचे पेरगडेचे विगार बाप संतोष डिसोजा हेर याजाक बाप फेलिक्स लोबो आनी बाप जॉन डिसोजा तेच परी वेदी मुखार बसून आसच्या यासाक भावानो धार्मीक भयणीनो सेमिनरीस भावानो
म्हज्या मोगाच्या कुटुंबादारांनो फिरगजकारांनो इश्टांनो आनी मुजेर मोग दवरन हांगासर येवन पावल्या सर म्हज्या मोगाचेनो तुमकां सर्वांक देव बरो दोनपार दी म्हूण मागता मोगाचेनो ह्या घडये म्हाका सोमयेच्या आलतारीक सोडोंक आदार जाल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडून तांकां म्हजो मान बगोवचो म्हजो कायदो म्हूण मानून घेता देखून हो थोडो वेळ म्हज्या सांगाता तुमी सुदारसिल्ल्यात म्हूण हांव खंडीत पातयेतां पयले सुवातेर काळजांतल्यान उपकार आठयता म्हज्या जल्म दातारांक म्हज्या मोगाच्या पाप्पा मम्मीचो म्हाका क्रिस्ती कुटुंबांत जल्म दिवन क्रिस्ती भावार्थांत देवबिरांतीन वाडयल्ल्या तुमकां हांव ऋणी जावन आसा म्हाका मोगान पसून जायती जतन घेवन बरें शिकप तुमी दिलां आनी तशेंच बरें शिस्त तुमी शिकयल्या जर आज देवाची पवित्र आल्तार सोडोवंक साध्य जालां आनी ह्या वेदीर उबो आसा तर ताका हाका कारण तुमी केल्ल्या त्यागाचें आनी सॅक्रिफिसाचें फळ जावन आसा तुमच्या उदार मनाक देव तुमकां कितेंच उणें करचो ना तुमच्या बऱ्या मनाक देव तुमची जतन खंडीत घेतलो आनी हर एक दिसा मिसाच्या बलिदाना वेळार तुमचे खातीर म्हजें मागणें हांव बसयतां आनी आतां मोगाचो आनी मानाचो आनी तशेंच घनाचो गुर्ज जावन हो फुलांचो जलो हांव तुमकां अर्पूंक आशेतां एका कुटुंबांत भाऊ भयणी आमी खंयचे विसवून न्हय बगार देवान दिवचें एक विशेश देणें म्हणटा एक बरयणार म्हज्या जिवितांत म्हजे दोग जण भाव म्हाका देवान दिल्लें व्हडलें देणें जावन आसा म्हज्या कुटुंबाचे दोन खांबे म्हणच्यान कितेंच सूख जावचें ना म्हज्या मोगाच्या डेन्झेल मनोज लोबो आनी तशेंच डेल्विन मेलरॉय लोबो तुमी ह्या दिसांनी जायतो वावर केल्लो आसा आयचें कार्य बऱ्या रितीन जावंक जायती मिनत तुमी काडल्या जायतो गाम तुमी पिळ्ळा जायती न्हीद तुमी काडल्यात आनी आयची सगळी जबाबदारी तुमच्या माथ्यार तुमी घेतल्या तुमी काडिल्ल्या कश्टांचो प्रतिफळ जावन देव तुमचो फुडार फळाभरीत करून दिवंक मागता तुमी दिल्ल्या सर मोगाक आनी सेवेक हांव ऋणी जावन आसा तुमी केल्ल्या उपकारांक दिवंक म्हजे लागीं कांय ना तरी म्हज्या ह्या जागी वावरांत सदांच तुमचे खातीर म्हजें मागणें हांव बसयतां आनी आतां तुमकां दोगांयकी वेदीचेर येवच्याक हांव उलो दितां आनी हो फुलांचो झेलो तुमकां अर्पूंक हांव आशेतां उडास करता आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सहसाद्यांचो देवादीन इनास लोबो देवादीन पॉल फेर्नांडीस देवादीन मागदिनी लोबो देवादीन क्लोटिल्ला फेर्नांडीस आनी तशेंच म्हजी काजीन भयण देवादीन मेरील लोबो आनी काजीन भाव देवादीन विजय डिसोजा आमच्या कुटुंबांत तांच्या देण्या खातीर हांव देवाक अर्घां दितां देव तांकां सासन विशेव आनी निरंतर आनंद ताच्या आंजा संगाता सरगारासांत फावो करून दिवन मागता मगाचे न्हू हांव दिनवास पेटयतां भारत प्रांताचे सर डॉमिनिकान याजाक भावांचो तुमी म्हाका दिल्ल्या 13 वर्सांच्या तरबेतीक हांव ऋणी जावन आसा आनी आज आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मदें हजर आसात आमच्या भारत प्रांताचे वडील भोवमानादीक बाब प्रसाद जॉर्ज ते गांवांत केरळचे जावन आसात ते सदांच आमच्या गरजांत आनी आमच्या वावरांत आमकां मार्गदर्शन आनी प्रेरणा सदांच ते दितात तांकां ह्या वक्ता विशेश रितीन तांचो हांव उपकार बावडूंक आशेतां. Dear friends, I acknowledge my sincere gratitude to all the Dominicans in India
I'm grateful for all that they have been to me, and especially in these 13 years of my priestly formation at various places. Now I'm happy to have with us Father Prasad George, our prior provincial. Dear Father, I thank you for coming over here and being with us on this great day of my life. Now, on behalf of all the Dominicans in India, may I request you to come forward and accept this honor. हांव दिनवास पाठयतां आमच्याच विगार बापांचो मानदीक बाप संतोष डिसोजा सर रितीच्या थारायक तांणी आमकां पाठिंबो दिला आनी आयचें कार्य बऱ्या रितीन जावंक जाय असो सहकार म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक तांणी दिला. बाब संतोष डिसोजा तुमकां म्हजें आनी म्हज्या कुटुंबा सारकेन देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या ह्या जागी वावराक सर बरें मागता. आनी आतां म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबा तर्फेन हो मान स्विकार करूंक हांव तुमकां उलो दितां. हांव उपकार बावडतां वेदिराज आमच्या कुटुंबांतले याजक बा फेलिक्स लोबो आन्सो ताणें आयच्या कार्या भलायकी मागल्या आनी इल्ले दीस पयलेंच येवन आमच्या सांगात ते रावल्यात. फादर फेलिक्स लोबो तुमी आमचे थंय दाखयल्या मोगाक आमी आभारी जावन आसा. तुमी तुमच्या ह्या जागी दिक्षेची 35 वर्सां संपयता आसतना तुमकां रास उल्हास आनी शुभाशय पाठयता आनी तशेंच तुमच्या मुखल्या ह्या जागी वावराक हांव सर बरें मागतां. आनी आतां मोगो सगोज जावन म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबा तर्फेन तुमकां मान करूंक आशयता. आमचे मदें आसात आमच्या मोगाचे आनी तशेंच हांव सेमिनारीक भरती जातना आसले तवळचे याजक बाप जॉन डिसोजा. प्रस्तुत ते पवित्र क्रिस्ताची फिरगज एलियार पादांव तांचे फिरगज विगार ते जावन आसात आनी आज आमच्या उल्याक पाळो दिवन आयच्या कार्याक ते आयल्यात. बाप जॉन डिसोजा तुमी म्हाका शिकयल्ल्या बऱ्या माऊल्यांक आनी तशेंच आमचे थंय दाखयल्ल्या मोगाक हांव ऋणी जावन आसा आनी ह्या वखदां म्हज्या कुटुंबा तर्फे तुमकां हांव मान करूंक आशयतां. हांव आभार मानता म्हज्या ह्या जागी तरबेतीक आदार जाल्ल्या सर म्हज्या आत्मीक डिरेक्टरांक आनी तशेंच जतन घेतिल्ल्या सर याजकांक म्हज्या सेमिनारीच्या सुरवेल्या तरबेतीक आदार जाल्ले बाप फादर राजा रेड्डी बाप आरुण डिसोजा म्हजे नोवीस मास्टर जावन आसले बाप पिटर मेंडोन्जा म्हज्या तत्वशास्त्राच्या शिकपा वेळार म्हजे डिरेक्टर जावन आसले बाप सुनोज आनी फादर जोबी आनी म्हज्या ग्रॅज्युएशनान देवशास्त्राच्या शिकोवणे वेळार म्हजे जतन घेतली जावन आसात बाप शेजू फ्रांसीस आनी बाप नाविन सल्डाना. हांकां सर्वांक हांव आभारी जावन आसा. वेळाचो अभाव आसा देखून ते हांगासर येदोळसो भायसान गेल्यात. आनी तशेंच हांवें म्हजो दियाकोनाचो वावर सांजुजेक समर्पण दिल्ली फिरगज काईंग अरुणाचल प्रदेश हांगासर केल्लो जावन आसा आनी थंयचे वडील जावन आसचे बाप वर्गीस मानिकतन MSFS. आज म्हजें मोग दवरलो म्हज्या वर्देक म्हजो पयस जावन ते आयल्यात तांचोय हांव मनपूर्वकी उपकार बावडटां.
आयचे कार्य सोबोंक विशेष रितीन देवस्तुतेक आनी आयिल्ल्या सैऱ्या यासाकांक आनी धार्मीक भावांक सुदासून व्हरूंक आदार जाल्यात अशोकनगर फिगर्सचे फिरगस विगार बाब डॅनियल वेगस, सहायक विगार बाब दिलीप वेगस आनी तशेंच आमचेच फिगर्जीस असो मानेस डेनिस वेगस काळजावडो. तुमी दिल्ल्या सेवेक हांव काळजांतावन उपकार बावडटां आनी तुमी ते गायने वेदीचेर येवन हो मान स्विकार करूंक हांव उलो दितां. हांव उपकार बावडटा म्हज्या मोगाच्या पदर मोदरनीसो मानेस फेलिक्स फेर्नांडीस आनी मानेसीन रिटा फेर्नांडीस आनी तशेंच तांचे भुरगीं वेलिनी फेर्नांडीस आनी विनीत फेर्नांडीस सदांच आमच्या गरजांत आमच्या संगातांत आसात. गेले दीस पयलेच येवन आयिल्ल्या सैऱ्यांक सुदासून व्हरूंक आनी तशेंच हेर जायत्या कामांत जायतो सहकार तिणें दिला. तुमी आमचे दाखयिल्ल्या मोगाक, अभिमानाक, त्यागाक आनी मागण्याच्या आदाराक देव तुमकां दाराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून मागता. आनी आतां तुमी सौगांनी वेदीचेर येवन हो मान स्विकार करूंक हांव तुमकां उलो दितां. हांव आभार मानतां सर म्हज्या कुटुंबादारांचो. पयल्या सुवातेर हांव विशेश जावन म्हज्या बाप्पू आनी मावशांचो. हांव सेमिनारीक भरती जाल्ल्या सुवेरतावन आजून पर्यंत जायतो पाठिंबो दिवन म्हज्या सांगातांती रावल्यांत. पयल्या सुवातेर हांव नांव काडूंक आशेतां म्हजो मालगडो बाप्पू, मानेस बॅप्टिस्ट लोबो आनी मावशी मानेसीन हिल्डा लोबो आनी तशेंच काजीन भयण मानेसीन मोलिटा लोबो आनी काजीन भाव मानेस मेल्विन लोबो आनी बावोजी मानेस जेराल्ड आनी ओनी मानेसीन आशा डिसोजा आनी तांचे भुरगे मेलेरिया लोबो. तुमच्या सरितीच्या सहकाराक हांव आभारी जावन आसा. तुमच्या फुडल्या जिविताक जायची बरी भलायकी आनी सुख संतोष तोच जेजू क्रिस्त तुमकां फावो कर म्हणून मागतां. आनी आतां हांव उलो दितां. तुमी सर्वांनी वेदीचेर येवन हो मान स्विकार करच्याक.
हांव उपकार बावरता म्हजो आनी एक बापू मानेस जोसेफ लोबो आनी मावशी मानेस सिसिलिया लोबो आनी तशेंच तांचे भुरगीं जस्मिता लोबो आनी जॉस्टन लोबो. तुमी आमचे थंय दाखयल्या उदास सेवेक हांव रणी जावन आसा आनी तुमी म्हजे थंय दाखयल्या बऱ्या मनाचो प्रतिफळ जावन देव तुमकां बरो फुडार दिवं म्हूण हांव मागतां. आनी आतां तुमी सौगांनी वेदीचेर येवन ही उदासाची काणी घेचे म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. जे कोणाचे नवं यासाक आपयता तांणी गळाई करिनासतना वेदीचेर येवचें आनी सन्मान स्विकार करचें. वेळाचो अभाव आसा. हांव दिनवास पेटयतां म्हज्या निमाणे बापूसो मानेस मॅक्सिम लोबो आनी मावशी मानेसीन लिना लोबो आनी तशेंच तांची भुरगीं लिडिया लोबो आनी मिशेल लोबो. तुमी आमकां दिल्ल्या सरीतीच्या सहकाराक हांव मान बगयतां आनी तुमच्या मुखल्या जिविता देवाचे मिसनार आशिर्वादा मागतां. हांव उलो दितां तुमी सौगांनी वेदीचेर येवन विरासाची काणयेक स्विकार करच्या. आमच्या कुटुंबाच्या मालगड्या तर्फेन हांव उपकार आडयतां मानेसी नतालिया डिसोसा माडांतियारांचो. मानेस नतालिया डिसोसा म्हजी व्हडली माय देवादीन मागदलेन लोबोची काशा भोंय जावन आसा. आनी तशेंच हांव दिनवास पेटयतां म्हज्या चार आखयांचो मानेसीन जुलियाना लोबो माडांतियार, मानेसीन सिसिलिया लोबो नायनाड, मानेसीन मोंती लोबो वामन पदाव आनी मानेसीन मासीन लोबो बेलतंगडी. हांव उलो दितां तुमी सर्वनी मुखार येवन आमच्या कुटुंबा तर्फेन ही ल्हानशी उडासाची काणयेक स्विकार करच्याक. हांव विशेश रितीन उपकार बावडूंक आशिता म्हज्या मोगाळ मामांचो श्रीमान सुनील फेर्नांडीस, अनिल फेर्नांडीस आनी तशेंच मानेस लिओ फेर्नांडीस. तुमी ल्हान तावन आसून परी आनी म्हजे थंय दाखयल्या विशेश मोगाक हांव रणी जावन आसा. तुमच्या जिविताक जाय इश्ट देवाची कृपा बरी भलायकी सूख संतोश हांव आशेतां आनी ह्या वखदां तुमी तेगायन वेदीचेर येवन हो मोगाचो आनी मान तुमी स्विकार करूंक हांव तुमकां उलो दितां.
हांव उडास करता म्हज्या सेमिनारीच्या तरबेते वेळार आनी तशेंच साईच्या कार्या उदार मनान आर्थिक रितीन आनी तशेंच विविध रितीन कुमो केल्ल्यांचो मानेस इनेस फेर्नांडीस मर्सीस गोवा मानेस्तीन विल्मा फेर्नांडीस ओर्लीम गोवा मानेस्तीन डोरिंडा बोदिता आगसाई गोवा मानेस जोसेफ डिसोजा BJE मँगलोर मानेस ग्रेगोरी डिसोजा जावाली मुडिगेरे आनी तशेंच मानेस गिल्बर्ट पिंटो आडपीर शंभोर हांकां सर्वांक तांच्या वट्या त्यागाक आनी सॅक्रिफिसाक हांव रणी जावन आसा तांच्या उदार मनाक देव तांकां आशिर्वादांनी बरोवन दिवन आनी बऱ्या भलायकेन सांबाळून दिवन हांव मागता आनी आतां तुमी वेदीचेर येवन आमची ल्हानशी उडाशाची काणीक हेजे मेळून म्हज्या कुटुंबा तर्फेन हांव तुमच्या लागीं विनंती करतां. म्हजें जिवीत रुपीत केल्ल्या म्हज्या शिक्षकां शिक्षकींचो उडास काडटा. तुमी दिल्ल्या शिक्षणाक बऱ्या मौल्यांक आनी देखीक हांव मान बगयतां आनी तुमच्या बऱ्या मनाक आनी उदास सेवेक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या उल्याक फाळो दिवन हांगासर आयिल्ल्या म्हज्या शिक्षकां शिक्षकींच्या नांवान हांव उलो दितां. सिस्टर जेसिरिटा बेथनी कोवेंताची तुमी वेदीचेर येवन हांगासर जमलेल्या म्हज्या शिक्षकां शिक्षकींच्या नांवान ही ल्हान उडासाची काणयेक स्विकार करच्या. चेक हॅलो ओके हांव उपकार बावडटां आमच्या कुटुंबांतले यासाक बाप जॉन फेर्नांडीस कॅपजिनांचो आनी तशेंच यास फिगरचे यासाक जावन आसचे बाप जॉर्ज लोबो गुलबर्ग देसीस बाप अनिल लोबो चिकमंगलो देसीस बाप अपोलनारीस क्रास्ता बाप डेन्झिल लोबो आनी बाप नवीन पिंटो मांगलो देसीस आनी तशेंच बाप स्टॅनी पिंटो कारवार देसीस आनी हांचे बरोबर आमच्या फिगरच्या दर भयणींचोय हांव उपकार बावडूंक आशयतां. सिस्टर लॉयन क्रास्ता सिस्टर सेलीन पिंटो सिस्टर विना क्रास्ता सिस्टर वेरोनिका क्रास्ता आनी सिस्टर जेसिंता पिंटो आमचे वयर मोग दवरन आज ह्या वट्टीच्या कार्याक ते आजार जाल्यात. तुमी म्हाका दिल्ल्या प्रोत्साहन आनी उत्तेजनाक हांव काळजांत आनी उपकार बावडटां आनी आतां तुमी सर्वांनी वेदीचेर येवन ही उडासाची काणी स्विकार करचे म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. जी कोणी हांगा आसात तांणी वेगळे वेगळी वेदीचेर येवचें आनी नव्या याजकातावन सन्मान स्विकार करचो.
हांव उडास करता परगवांत वावरच्या आमच्या कुटुंबांतल्या ह्या जाग भावांस आनी तशेंच धार्मीक भयणीचो बाप अनिल फेर्नांडीस कॅपुजिन USA तांचो ह्या जागी वाव ते कर्ण आसात. बाप इलारी लोबो आनी तशेंच सिस्टर सुनीता फेर्नांडीस उर्सुलायन आफ्रिकान तांचो मिसां वाव ते कर्ण आसात. तांच्या सर मिसां वावराक हांव बरें मागता आनी देवाचे मिसनार आशिर्वादान तांचेर मागता. हांव उपकार पावता आमच्या डॉमिनिकन संस्थेच्या सर भावांचो आनी विशेष रितीन आयच्या कार्याच्या देवस्तुतीक आदार जाल्ल्या सर भावांचो. आमच्या सर्वांचे तर्फेन हांव उलो दिता हांगासराचे बाप आयवन रॉड्रिगस तांणी मुखार येवचें आनी सर ब्रदर्स तांच्या तर्फेन हो मान स्विकार करचो. हांव उपकार वाटयता आमच्या फिरगसगारांचो म्हज्या मोगाच्या 100 फिरगसगारांनो तुमी आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन इतल्या व्हडा संख्यान ह्या कार्याक आजार जाल्ल्या आसता तुमी दिल्ल्या सर्तीच्या सहकाराक मोगाक आनी सेवेक हांव आभारी जावन आसा. आतां तुमच्या समेस्तांची नांवी हांव उलो दिता. गोळी परिशदेचो आदलो उपाध्यक्ष मानेस्त इग्नेशियस वेगस, गोळी परिशदेचो प्रस्तुत कार्यदर्शी मानेस्त लॅन्सी क्रास्ता आनी म्हज्या वाड्याचो गुरकार मानेस्त रिचर्ड क्रास्ता आनी ते गायन वेदीचेर येवन ह्या फिरगतीच्या समेस्तांची नांवी हो मान स्विकार करचे म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. मगाच्यान आयच्या मिसाचें संगीत भोव रंगीन आनी अर्थभरीत रितीन सोलोन वेला आमच्या फिगर्जेच्या तशेंच आमच्या कुटुंबाच्या युवजनांनी हाचें मुखेलपण घेतलां सुजय लोबो सांजुजे वाडो. आमचो रोस्ता तशेंच आमच्या इगर्जेचें वाठार सजोवचें मुखेलपण घेतलां मानेस्त सानूद लोबो, रॉय पाशन, अरुण वेगस आनी रितेश लोबो. आनी तशेंच मिसाच्या तयाराचें सर मुखेलपण घेतलां आश्वित डिसोजा पांजा. हांकां सर्वांक हांव विशेश रितीन देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या स्वंत कुशेन आपणाचें सांबाळ्ळें चिंतून जबाबदारी तांणी घेतल्या. तांच्या जिविताक हांव सर बरें आशेता आनी देवाचें विस्नार आशिर्वादान तांचेर मागता. आतां हांव उलो दितां सुजय लोबो, सानूद लोबो, रितेश लोबो, रॉय पाशन, अरुण वेगस आनी आश्वित डिसोजा तुमी सर्वांनी वेदीचेर येवन उडासाची काणीक घेवच्याक. Feel me. I know you. Look at me. I know you. Can you feel me? Come with me. I know you. Come with me. हांव उपकार बावरता मानेस्त राकेश डिसोजांचो. आयल्या सेरिया पाद्रा बांगवानाची वेवस्था तांणी केल्या. आयच्या मिसाच्या संगीताक वजंद्र वदकसून दिला. आयच्या कार्याक प्रार्थना नृत्य करची जबाबदारी तांणी घेतल्या. मानेस्त राकेश डिसोजा तुमी आमचे ती दाखयल्ल्या विशेष मोगाक आमी रणी जावन आसा. तुमच्या फुडल्या वावराक आमी बरें मागता. आनी आतां हांव उलो दितां तुमी वेदीचेर येवन म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबा तर्फे ही ल्हानशी उडासाची काणयेक घेवच्याक. मानेस्त राकेश डिसोजा.
आयच्या मिसाचें कार्य निर्वाण केल्लें जावन आसात बाब अक्विन नोरोना डोमिनिकन वर्देचे याजाक ते गांवांत पांगला पिरगळचे जावन आसात ताणें तसो मिसां वावर वेगवेगळ्या जाग्यार सोंपोवन प्रस्तुत ते सेंट चार्ल्स सेमिनरी नागपूराचे डिरेक्टर आनी तशेंच आमच्या भारत प्रांताचे वायस प्रोविन्शियल ते जावन आसात तुमच्या याजाकी वावराक हांव सर बरें मागतां आनी तशेंच आयच्या उलासूच्या कार्याचें कार्यनिर्वाण केलां डोमिनिकन वर्देचे याजाक बाब लेस्ली जॉन लुईस हांणी ते गांवांत कुप्पे पद पिरगळचे जावन आसात ते एक बरे उर्बेवंत आनी एक लोकांमोगळ यासाक जावन आसात तांच्या शिकपांती तांणी बरे अंक जोडून बंगाराचें पादाक तांणी आपणायलां आमच्या भारतांत वेगवेगळ्या जाग्यांनी वावरून प्रस्तुत ते तांच्या उंचल्या शिकपाक वेच्या तयार ते आसात तांच्या फुडल्या शिकपाक आनी तशेंच ह्या जागी सेवेक सर बरें मागता आनी आयचे उल्हासूचें कार्य बऱ्या रितीन बरे शिस्तेन चलून व्हेल्ल्या तुमकां काळजांत हांव देव बरों करूं म्हणटा बाब लेस्ली जॉन लुईस तुमी मुखार येवचें आनी ही उडासाची काणीक घेवची आयच्या वर्दीचें कार्य बऱ्या रितीन जावंक एर जायत्या जाणांनी तांचो सहकार दिला थोड्यांनी तांची घरची राठावळ देगेक दवरून थोड्यांनी तांच्या सांबाळाच्या कामाक रजा घालन आनी थोड्यांनी तांचो केळसो वेळ सयत त्याग करून फाटल्या थोड्या दिसांनी आनी तशेंच आज स्वयंसेवक जावन म्हज्या भावा सांगाता म्हज्या कुटुंबा सांगाता भोव उर्बेन आनी मोगान आमच्या सांगाता वावरल्यात आतां तांकां सर्वांक हांव मान करूंक आशेतां नांव हांव पयलेंच तुमी कितेंच दाक्षिण करनासतना मुखार येवचें बेगीनच येवचें आनी हो मान म्हज्या मोगाळ पापत हांव स्विकार करचो नांवां ह्या परी आसात तुमी दयाकर मुखार येवचें नांव ह्या पयलेंच रोशन क्रास्ता विल्सन फेर्नांडीस किरण क्रास्ता विजय फेर्नांडीस तेलन पाशन किरण बॅप्टिस्ट संतोष वेगस अविल लोबो जोशुआ बॅप्टिस्ट दीपक वेगस रेडन वेगस कार्मिन वेगस ईशू क्रास्ता ईशा क्रास्ता विनीता वेगस शांति फेर्नांडीस सिसिलिया फेर्नांडीस जेसन वेगस ईशन वेगस मानेस हेरल्ड मोंतेरो मानेस अलेक्स लोबो मानेस गिल्बर्ट बुकेल्लो प्रवीण वेगस सोहन वेगस जोशुआ वेगस ॲस्टन फेर्नांडीस आनी ग्लेशन पाशन आमी सर्वांनी मुखार येवचें आनी हो मान स्विकार करचो करता Feel me. I know you. Look at me. I know you. Can you feel me? Come with me. Come with me. मगचनो आमचे बरोबर आयच्या कार्याक प्रार्थना ती मुखांतर देवाची ससाई मागल्या डेसर्ट गर्ल्स पंगडाच्या भुरग्यांनी तांचो हांव मनपूर्वक उपकार बावडटां आयच्या कार्याक म्हत्वाची वेदीची आनी तशेंच बसची विलावरी करून दिल्या वेलांकनी अरेंजर्स आसूं मालक जावन आसा मानेस मॅक्सिम सिक्वेरा बंटवळ आयचो माटो आनी तशेंच वेदी सोबयल्ल्या मास्टर डेकोरेशन्स आसूं मालक जावन आसा मानेस डॅग्निल मॅनेजर्स आग्रार आयच्या कार्याक रुचीक जेवण तयार केलां सेंट अँटनी कॅथरस आसूं मालक जावन आसा मानेस रोशन डिसोसो मोडंकप आयच्या कार्याची व्हिडिओग्राफी आनी तशेंच शीद प्रसारण केलां दिव्यवाणी लायव्ह असो मालक जावन आसा मानेस विनोद गंगोळी आनी तशेंच ताचे पूत अविनाश फेर्नांडीस आनी अनुपम फेर्नांडीस आयच्या कार्याचें छायाग्रहण केलां डिफ्टन फोटोग्राफी असो मालक जावन आसा डिफ्टन डिसोजा आमेंबर आयच्या कार्याक सावंड सिस्टम वदकसून दिलां पल्स ऑडिओ असो मालक जावन आसा आश्वित मोरस माडंथियर आयच्या कार्याक जनरेटर आनी लायट्स वदकसून दिलां श्री दुर्गा पाने मँगलोर हांकां सर्वांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या वावराक सर बरें आशेतां आयच्या कार्याची सगळी जबाबदारी घेतल्या मानेस लिओ फेर्नांडीस
म्हज्या मामाचो हांव काळजांत उपकार बावडतां आनी तांच्या फुडल्या जिविताक हांव सर बरें मागतां. ಪ್ರಿಯರೇ, ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬಸ್ಥರ ಆಮಂತ್ರಣಕ್ಕೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಹಾಜರಿರುವ ಊರಿನ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರೇ, ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ನನ್ನ ವಂದನೆಗಳು. ಈ ಹಳ್ಳಿಯಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿದ ನನಗೆ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಶುಭ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಸಾರಲು ದೊರಕಿದ ಅಮೂಲ್ಯವಾದ ಅವಕಾಶವನ್ನು ಸಂತಸದಿಂದ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ 13 ವರ್ಷದ ತರಬೇತಿ ಪಡೆದು ಇಂದು ನನ್ನ ಹುಟ್ಟೂರಿನಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಗುರುದೀಕ್ಷೆಯನ್ನು ಪಡೆಯುವ ಅವಕಾಶ ನೀಡಿದ ದೇವರಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. ಹಾಗೂ ಈ ನನ್ನ ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ಭಾಗಿಯಾಗಲು ಬಂದಿರುವ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ಎನ್ನ ಮೋಕಿದ ಬಂಧುಲೆ, ಇನ್ನಿತ ಶುಭ ದಿನ ಎನ್ನ ಈ ಗುರು ದೀಕ್ಷೆ ಸ್ವೀಕಾರ ಮಲ್ತಿನಂಚಿನ ಶುಭ ಸಂದರ್ಭಗು ಎನ್ನ ಬೊಕ್ಕ ಎನ್ನ ಇಲ್ಲದಕ್ಲಿನ ಲೆಪ್ಪುಲೆಗ್ ಓ ಕುರ್ದು ಬೈದಿನ ಮಾತ ಎನ್ನ ಬಂಧುಲೆಗ್ ಮೋಕೆದ ಎದುಕನುವೆ ನಿಕ್ಲು ಎನ್ನ ಮಿತ್ತಿದೀತಿನ ಪ್ರೀತಿ ಗೌರವ ಬೊಕ್ಕ ವಿಶ್ವಾಸಗೂ ಎನ್ನ उडल दिजी सन्मेलो मगाशनो परत एक पोटी कोणाचें नांव काडिनासतना प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन म्हाका आदार दिल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणून म्हजी दिनवासाची उतरां हांव वाखेर करतां. सर्वांक देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. कोणाक सोडिनासतना कोणाक दुखयनासतना सर्वांक देव बरें करूं म्हणल्या अभिनंदन पटयल्ल्या नवे याजक बाप दीपक तुमकां अभिनंदन आनी देव बरें करूं म्हणटा. लांब जियो बाप दीपक आनी जावं दी तुमची जिणी सदांच हेरांक सात्वीक. बाप दीपकान सांगलें 1 वरांक जेवण दी जाय म्हूण 2 वरां जालीं आनी हांव उलयलें जाल्यार तुमकां सोंसचें ना. बाप दीपक आनी ताच्या कुटुंबान संभ्रम दొడ్తో करच्याक रुचीक जेवण तयार केलां. आमकां दोशी करच्याक एंटनी कॅटरर्स तयार आसा. ह्या जेवणाचेर मनातीक बाप जॉन फेर्नांद कापजीन आशिर्वादाचे मागणे म्हणटले. आमी सर्वांनी उबे रावचें. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे मिसांव ह्या संवसारांत मुंदर व्हरूंक तुवें आमकां एक नवो याजक म्हणा ती बाप दिपाक लोपक फावो केल्ल्या खातीर आज आमी तुका अर्गां दिता. आमची मोनां उल्हासतात, आमची काळजां संतोसतात, तरी आमच्या पोटाक भूक लागता आनी ही भूक तापोवचे खातीर हांगासर आमकां एंटनी केटरर्स आनी जेवण तयार केल्लें आसा. ह्या जेवणाचे तुजे आशिर्वाद आमी मागता. हें जेवण सेवले वरवीं आमच्या कुडीक भलायकी मेळो, आमच्या कुटुंबा सबान घट जावं. तेच परी उगडासकान मागता जे कोण बुकेन आसात तांचेर तुजी बिरमत पाव आनी तांकां तांचो दिसपडटो ग्रास फावो कर आनी आमा समेज तांचेर तुजें आशिर्वाद सदांच आसूं. आनी सर पदवेदार देव आमा समेज तांचेर आपले आशिर्वाद घालूं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशें आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देवाचो आशिर्वाद जेवणाचेर आम्हा सर्वांचेर मागल्या. बाप जॉन फेर्नांद तुमकां देव बरें करूं. जेवणाच्या पयलें तुमच्या गुमानाक एक कळवणी. हांगासर नवे याजकाक उल्हासूचें तशेंच जेवणाचें कार्य सांगाता चलतलें. उल्हासूंक येतलें न्ही, वेदीच्या उजव्या कुशीत तावन एकच लायन करून घुसपोड करिनासतना येवचें आनी दाव्या कुशीक तावन पाठिवेचें. जेवणाची मांडावळ ह्या परी आसा. म्हज्या उजव्या कुशीक 2 मासाची कावंटरां आनी म्हज्या दाव्या कुशीक एक वेज कावंटर आसा केला. तुमी दया करून सुदारसूचें आनी दोशी जेवचें. ಪ್ರಿಯರೇ, ಈಗ ಭೋಜನದ ಸಮಯ. ಪೂಜ್ಯ ಗುರುಗಳಿಗೆ ಅಭಿನಂದಿಸುವ ಹಾಗೂ ಭೋಜನದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಒಟ್ಟಾಗಿ ನೆರವೇರಿಲ್ಲದೆ ಮೊದಲು ಅಭಿನಂದಿಸಲು ಬಯಸುವವರು ಸಾಲಲ್ಲಿ ನಿಂತು ಅಭಿನಂದಿಸಿದ ನಂತರ ಊಟಕ್ಕೆ ತೆರಳುವುದು. ಊಟದ ನಂತರವೂ ಅಭಿನಂದಿಸುವ ಅವಕಾಶವನ್ನು ಕಲ್ಪಿಸಲಾಗುವುದು. ಕೈ ತೊಳೆಯಲು ಮಂಟಪದ ಹೊರಗೆ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಮಾಡಲಾಗಿದೆ. ನನ್ನ ಬಲಬದಿಯಲ್ಲಿ ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ಊಟವನ್ನು ಆಯೋಜನೆ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ ಅವರು ಮತ್ತು ನನ್ನ ಎಡಭಾಗದಲ್ಲಿ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಕೌಂಟರನ್ನು व्यवस्थे ಮಾಡಲಾಗಿದೆ. ह्या कार्याच्या यशस्वी कारण जाल्ल्या समेस्तांक एका सुत्रान देव बरें करूं. थँक्यू वन एंड ऑल. Goodbye.
उलझती आहा कुछ सुलझती आहा अलबेली है नई नवेली है अलबेली है नई नवेली है ए जिंदगी तो एक पहेली है वो सोबतो सूर्यो उदयताना दर्याच्या तडीक ल्हार मारताना काळीज हे फुलता मन मुझे उठता जीवा शेता मोगाक तुझ्या Oh my love, तू कसा शेता Oh my love, तू कसला लेता तुझे सांगाता रावूंक सोदता वेंगून तुका सदांच हांव घेता Oh my love, तू कसा शेता Oh my love, तू कसला लेता तुझे सांगाता रावूंक सोदता वेंगून तुका सदांच हांव घेता तमशा बोटांनी हांसो दिताय सोबायेन तुज्या पिशार घालताय लागीं तूं येताय हात मुजो धरताय सदांच संगी जीव भास घेताय Oh my love, तू कसा शेता Oh my love, तू कसला लेता तुझे सांगाता रावूंक सोदता वेंगून तुका सदांच हांव घेता Oh my love, तू कसा शेता Oh my love, तू कसला लेता तुझे सांगाता रावूंक सोदता वेंगून तुका सदांच हांव घेता Oh my love, तू कसा शेता Oh my love, तू कसला लेता तुझे सांगाता रावूंक सोदता वेंगून तुका सदांच हांव घेता आबोलेंगे तुझे आंग सूर्य दिशेनागे बाण आबोलेंगे तुझे आंग
फोरसान म्हज्या रावगे ससनाची हो दर्याक आतां नाबिरांत बुडतेची आबोलेंगे तुजे सूर्याक पिशे नागे बा विनंती करता 100 फिरगज गायन मंडळीच्या सकडी संध्यानी उल्हास पाठवण्याच्या कार्याक मुखार येते विनंती करता 100 फिरगज गायन मंडळीच्या सकडी संध्यानी ताच्या उपरांत ICYM 100 घटकाच्या सर संध्यानी हांगासर मुखार येवन आयती रावच्याक विनंती करता ICYM 100 घटकाचे सर संध्या दयकर मुखार येवचे रंगून गेली वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली इंद्रधनुई पडलो फिको सांगत बोवलो पिसो बोवरो आबोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे गोरशा गालार पिकल्यात हासो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचे डेल्विन डेन्झिल दयकर मुखार येवचे गालार पिकल्यात हासो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचे लो घुंगरू बांधून आयलो पावस अंगणान पडली फुलांची रास आबोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे बाण आबोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना आसताना फोरसान म्हज्या रावगे ससनाची हो दर्याक आतां नाबिरांत बुडतेची आबोलेंगे तुझे सूर्याक पिशे नागे
खेळता पर्या तू लागे मोगा तू लागे तुझो श्वास मुझे नाका लगता पर्या सूर्यात भूमिकंतर कितलो लागानी मोयला अस्तित कोणा तरी पूण लोक पालवाना तांचो भुईच्या आंगार खेळतात किडा लागिये तू लागिये मोगा तू लागिये तुझे हात मुझ्या पाठी खेळता पर्या दर्यात चंद्रा कोंतर कितलो पावोक लागतीत कितलिंगी वोरा तरी की मोग सुकरा तांचो पुणवे कुटतात भोगणाची लहारा लागिये तू लागिये मोगा तू लागिये तुझे वोन म्हज्या पोल्या तेंका पर्यान एक सोपान आज नी जाला काळजा उडीक तळपोडाशे संगीत गाजोंक लागला येण्यान तुझ्या उपगून म्हजी नकून जाल्या आंगणान म्हज्या रंगा खेळ प्रारंभ जाला म्हाका मोग जाला म्हाका मोग जाला म्हाका मोग जाला तुजो मोग जाला na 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 सांचेर म्हज्या सरय तूं बोटां उस्क्यार तुज्या पाळण्या किसर विशेव आसा
माथ्यावयर म्हज्या उबय तूं पालो सावळेन तुज्या देवाळा प्रास सुशेग आसा तूं राव सदां लागींच तुझा मुझे वेगींच तुझे विणे सांज गो मुजी रंगोंग नेना सोबाय तुजी पळय दोळ्या करता गो फुलां परमोळाच्या भाशेन वाचता कवना तुझे विणे मोना फात्याच्या फुलांगोसानी तूच परमोळतले रातीच्या ताराराशीनी तूच पाजळतालो स्वप्नानी म्हज्या स्वप्नानी तूं खेळयतले म्हाका मोगणानी मोज्या मोगणानी नियळतले हांव तुका आज मुझे वेगे ये तूं हातात हात घे तूं मोगा मीच तुजो सांगात ती तूं एक जावया आमी दोगां आज मुझे वेगे ये तूं मेटाक मेट काड तूं मोगा मीच तुजो सांगात ती तूं तुझे विणे म्हाका वेगळो संवसार नाका सागोराची लारा उठून पाया मुळांनी नाचून आकाशाची कुबा देवून हाताच्या ह्या बोटार बसून सगळी जीण सुभीचा खडी फुलोनी मिलनाची बगलेन म्हज्या तूं सदांच सुरा उडी काळजाची कायताशी आज मुझे वेगे ये तूं मेटाक मेट काड तूं मोगा मीच तुजो सांगात ती तूं व्हेकल नंबर 8302 एक कार या इगर्जेच्या ग्राउंडार उरल्या व्हेकलांक अडकळ केल्ले बरी पार्किंग करनासा दयकरून ते तुम्ही थंयसर तावन काडच्याक आनी उरली वाहनां थंयसर तावन काडूंक अनुकूल करच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता व्हेकल नंबर 8302 उमाळ्यांचे उतर वाचून कानाक तुझ्या मायतेनी आमालाचो उमो रसून
Anja bashin moga sundrak tiltai moga ICYM YCS 100 घटक दोन्ही संघ संस्थांनी दया कर्मकार्यांचे ICYM आणि YCS 100 घटक Yego moga tuga vengundarta umya chalarani tuga bizaita Anja bashin moga sundrak tiltai moga umalyani vengogravlai Yego moga tuga vengundarta umya chalarani tuga bizaita Muja bognani umalta sadat moga ye moga sagat haudita sadat moktu zo karta ha mora parya ye moga sagat haudita sadat zo karta mora purya anja bashin moga sundrak tiltai moga umalyani vengogravlai zo karta ha mora parya ye moga sagat haudita जब कोई बात बिगड़ जाए जब कोई मुश्किल पड़ जाए तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा जब कोई बात बिगड़ जाए जब कोई मुश्किल पड़ जाए तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा जब तक रात देता है हर कोई साथ तुम मगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हाथ हो चांदनी जब तक रात देता है हर कोई साथ तुम मगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा ना कोई
मेरा ओ हम नवा अरमानों में रवानियां पहली दफा हो गया बेगाना मैं होश से पहली दफा प्यार को पहचाना एहसास है ये नया सुना है ये रस्म वफा है जो दिल पे नशा है वो पहली दफा है सुना है ये रस्म वफा है जो दिल पे नशा है वो पहली दफा K19 MA0041 KA19 MA0041 ही गाडी इगर्जेच्या अंगणात उरल्या वाहनाक अडकळ जाऊन पार्क केल्या दयकन ती तावन काडच्याक विनंती करता गाडी नंबर KA19 MA0041 बात से पहली दफा पा लिया है ठिकाना बाहों की है पना सुना है ये रस्म वफा है जो दिल पे नशा है वो पहली दफा लगे बेवजह अल्फाज जो वो जरूरत हो गए तकदीर के कुछ फैसले जो गनीमत हो गए बदला हुआ हर पल है रहती खुमारी हर जगह प्यार था अनजाना हुआ साथ में पहली दफा ये असर अब जाना क्या रंग है ये चढ़ा सुना है ये रस्म वफा है जो दिल पे नशा है वो पहली दफा है
on me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do you, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Soon to bop, bop, boom, boom, boom. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer, but my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find that the sky. Well, I know a place where love comes easy, and I know a woman who meets me there. She takes my hand and gently leads me, and we go up to the room at the top of the stairs. I close the door and she pulls the curtain. When we make love, it's a private affair. I've been around and I know for certain there ain't no room like the room at the top of the stairs. When we climb up the stairway to heaven, we find love waiting there, right at home. Oh, just me and my baby. The loving's good in the room at the top of the stairs.
just me and my baby. Oh, the loving's good in the room at the top of the stairs. Yeah, I know a place where love comes easy, and I know a woman who meets me there. She takes my hand and gently leads me. दोळ्यांक तुवें दोळे मेळून मोगान म्हाका देखताना म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुजे वेगेन धरताना. हाडून आयला येण्यान तुज्या जिणयेंत खरो संतोष. सूर्य उदेताना संद्रेम परजळताना उल्हासाचे किरण तूं गो मुझे. दोळ्यांक तुवें दोळे मेळून मोगान म्हाका देखताना म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुजे वेगेन धरताना. नदरेन तुज्या देखता सदांय शाबीत म्हजो फुडार. तूंच म्हज्या स्वप्नांनी खंचलाय तूं चिंतनांनी जीव हो पुकारता तुजेंच नांव. दोळ्यांक तुवें दोळे मेळून मोगान म्हाका देखताना म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुजे वेगेन धरताना. जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा. जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा.
जब तक रात देता है हर कोई साथ, तुम मगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हाथ। हो चांदनी जब तक रात देता है हर कोई साथ, तुम मगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हाथ। ना कोई है ना कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। असताना कितेंशें भोगता.